Loving Father, we thank you, we praise you, we bless you, Lord. Thank you for once again gathering us here in this place. You said in your word, Lord, that when two or three are gathered in your name, you are there in our midst. Baba, या वेळार तुझ्या पुता जेजूच्या नावान आम्ही हांगा एकठांय जाल्या. तुका दिनवास, वाखाणणी, मोहिमा, तुका जो मान जो फावो जावंक जाय देवाचो, तो मान आमी आनी मोहिमा दिवपाक या वेळार हाजीर आसा. बापा, या वेळार आमची काळजां आमी तुका उबारता. या वेळार जे उतर तूं आमकां शिकोवंक सोदताय तें उतर आमच्या काळजाच्या जमनीचेर पडोन ताचें बरें फळ मेळोवपाक आमकां फावो कर. मोगळा बापा, या वेळार जेन्ना तूं आमकां तुजें उतर शिकयताय, पवित्र आत्म्या उदेशी हें उतर आमकां सोंपें कर आनी ह्या उतराची सजमणी दिवन तें आमी दिसपट्ट्या जिवितान आमी पाळून आनी तुजी मोहिमा पडोवंक आमकां फावो कर. हें सगळें आमी मागणें करता बापा तुज्या पुता जेजूच्या नांवान. आमेन. बसयात. लेट्स बी सीटेड. तर आमी कालच्या आयतारा कोण आसलो? आमी आसली सगळीं कोण आसलो कालच्या आयतारा? आमी कालच्या आयतारा पवित्र आत्म्याची शिकवण कमेस केल्ली आनी आमी पळयलें की the Holy Spirit is our, what is he? He is our helper. And if he is our helper, then what is the different terms that have been used by Jesus for the Holy Spirit? He is our comforter, advocate, counselor. He is our intercessor. He is our strengthener. And he is our standby. म्हणटच पवित्र आत्मा कोण आमचो? पवित्र आत्मा कितें करता आमकां? आमकां आदार करता. पवित्र आत्मा आमकां आदार दिता. म्हणटच पवित्र आत्मा आमकां आदार दिता. कसो दिता? म्हणटच तो आदार दिता तो पवित्र आत्मा आमकां कितें करता? कसलो आदार दिता? देवाचें उतर म्हणटा तो आमकां धीर दिता. धीर म्हणजे कितें? घोटाय दिता. तो आमकां धीर दिता. तो आमचो आदवोगाद. पवित्र आत्मा आमचो आदवोगाद. त्याच्या उपरांत पवित्र आत्मा आमचे पासत विनोदी करता. पवित्र आत्मा आमचे पासत विनोदी करता. आमी कितले जाणां सांत पेद्रूक, सांत जुजेक, सांत सगळ्या सांता पासत विनोदी करता. पूण आमचो विनोदी करता तो कोण? आमचो देव. पवित्र आत्मा आमकां विनोदी करता. ताचें उतर सांगता आमकां की पवित्र आत्मा आमचे पासत विनोदी करता. त्याच्या उपरांत तो आमचो काउन्सलर. काउन्सलर म्हणजे कितें? बूध दिनार. सारकें. बूध आमकां जाय जाल्यार तो आमकां बूध दिता. कितल्यांक बूध जाय? फकत आमच्या ब्रदर डायगोक जाय बूध जाय? आमकां फकत आमच्या आची बूध आनी ताची बूध आची संवसाराची बूध जाय? आमकां पवित्र आत्म्याची बूध जाय? म्हणटच तो आमकां आदार करता. पवित्र आत्मा आमकां बूध दिता. कसली बूध दिता? मनशांची? देवाची बूध दिता. म्हणटच हें सगळें काम पवित्र आत्मा आमकां हें सगळें करून तो आमकां कितें करता? आमकां आदार दिता. ही इज अ हेल्पर. सो पवित्र आत्मा हें सगळें काम करता जाल्यार गरज आमकां पवित्र आत्म्याची शिकवण आनी पवित्र आत्म्याक आमी जाणून जावंक जाय पवित्र आत्मा कोण तो. कोण आमकां इतलें करता जाल्यार आमकां कोणाक जाय? आतां समजा तुमचो एक शेजारी आहा. तो शेजारी उठ्ठकूच तुमकां ब्रेकफास्ट हाडटा, दनपारचें जेवण हाडटा, रातचें जेवण हाडटा. आतां कितलीं वर्सां करता तो? 20 वर्सां करता. तो उठ्ठा आनी तुमकां पळय तुमी फकत बसून पांय वयर धरून आसात तुमी आनी तुमकां ब्रेकफास्ट, लंच आनी डिनर तुमकां कितें जाय तें हाडटा. शेजारी तुमचो. म्हणटच तुमकां आतां कितें जातलें?
एक दीस तो हाडिना जाल्यार अरे कितें जालें रे कित्याक हाडूंक नाय रे आमी अशीं म्हणटल्या वो आमी सदांच उपकारी आसतलीं आमी सदांच थँकफूल आसतलीं म्हणजे आमकां सदां दिनवास आसचेली कित्याक तो आमकां इतलें कोत्ता म्हणून शेजारी आनी हे पवित्र आत्मा आमकां कोत्ता केन्ना फकत सकाळचें दनपारचें रातचें दीस आनी रात तो आमकां आदार दिता भाव भयणीनो देखून गरज आमकां ह्या पवित्र आत्म्याची शिकवण मेळोवपाक आनी हांवें तुमकां सांगलां की पवित्र आत्म्याची शिकवण आमकां ना जाल्यार आमच्यान क्रिस्ती जिवीत जिवोवंक जायना इट इज इम्पॉसिबल टू लिव द क्रिस्टियन लायफ विदाउट द होली स्पिरीट म्हणटोच आमी शिकल्या कालच्या आयतारा दीस की आमकां पवित्र आत्मा कसो मेळटा पळोवया आमी थोडें रिविजन घेवया पवित्र आत्मा आमकां कसो मेळटा आतां आमी शिकल्या की पवित्र आत्मा इतलें काम करता तो आमकां आदार दिता वय की ना म्हणटच पवित्र आत्मा आमचे भितर केन्ना येता ताका उलो मारता तेन्ना ब्रदर डायगो ओके आनी कोण म्हणटा कोण आनी कोण जबाब दिता उतराची सजवणी मेळटा तेन्ना मागीर पवित्र आत्मा आमचो आदार केन्ना करता पवित्र आत्मा आमी केन्ना आपणायता उतर शिकता तेन्ना ऑलरेडी पवित्र आत्मा आमचे भितर जाल्यार तो पवित्र आत्मा पयलो आमच्या भितर केन्ना येयलो वेन डीड द होली स्पिरीट कम कित्याक देवाचें उतर म्हणटा तो आमकां केन्नाच एकसुरो सोडचो ना तो आमकां केन्ना सोडचो ना वय सांगला की ना म्हणटच आयला जाल्यार तो केन्नाच आमकां सोडचो ना म्हणटच केन्ना येयला तो वेन डीड द होली स्पिरीट कम इनसायड ऑफ अस केन्ना सोत मारले कोणाचेर सोत मारले तेन्ना जेन्ना आमी जेजूचेर सोत मारले सारकें पण पळयात भाव भयणीनो आमकां पयलीं हे उतराची शिकवण पयलीं सजमणी मेळोंक जाय कित्याक आमी खरेंच पवित्र आत्मा आपणायला जाल्यार केन्ना आमी पवित्र आत्मा आपणायला पवित्र आत्मा आमी आपणायला जेन्ना आमी जेजूचेर सोत मारला हांव तुमकां सांगता जस्ट टेक द बायबल जस्ट रीड रोमन चॅप्टर 8 वर्स 9 रोमन चॅप्टर 8 वर्स 9 आमचे भाशेन वाचता ओके जुवाचो रोमकारांक 8वा विसवोर वोड 9 रोमन चॅप्टर 8 वर्स नंबर 9 हांवें खूब फाटी शिकयलां पूण आज म्हाका दिसता आमच्या मनान दवरना पूण आयज हांव परतून सांगता रोमन चॅप्टर 8 वर्स नंबर 9 But you are not in the flesh, but in the Spirit, if so be that the Spirit of God dwell in you. Now if any man have not the Spirit of Christ, he is none of his. Praise God. पोतून वाचूया आमचे भाशेन वाचूया पूण तुमचें जिवीत मनशा भाशेच्या वणवण्यान ठिकाण करून जियेता म्हणटोच Sharon, please read this verse number 9 for me, please. Let it out. Verse number 9. पूण तुमचे जिवीत मुनशा सोयवाच्या वळवण्या प्रमाणे न्हय देवाचो आत्मो तुमचे सवेन ठिकाण करून येता म्हणटच तुमचे जिवीत आतां पयलोलें जिवीत खरेंच ज्या मनशा सवेन क्रिस्ताचो आत्मो ना ती क्रिस्ताची न्हय प्रेज गॉड म्हणटा की देवाचें उतर कितें म्हणटा देवाचें उतर म्हणटा क्रिस्ताचो आत्मो ना ती क्रिस्ताची न्हय तुमचें जिवीत आत्म्यान चलयलें जिवीत खरेंच ज्या मनशा सवें क्रिस्ताचो आत्मो ना ती क्रिस्ताची न्हय ओतून वाचता देवाचें उतर म्हणटा ज्या मनशा सवें
क्रिस्ताचो आत्मो ना ती क्रिस्ताची न्हय. म्हणटच भाव भयणीनो आयकात बरे भाशेन. समजा आमकां एक बिर्याणी करूंक जाय. ओ समजा बिर्याणी सोड, आमी गोंयांत बिर्याणी चड करिना, खाता पूण आमी पुलाव करता. आमी समजा पुलाव समजा आमी शीत घेतलें आनी शितान उदक घालें, मागीर ताच्या शितान मागीर समजा पुलाव करता आमी चिकनाचो. चिकन हाडलें, मिस्कुराद केलें सगळें आनी घालें उज्यान, पुलाव बरो जातलो? जातलो की ना? पूण जे सगळें आमी घालता तेन्ना पुलावान वचना, पूण ताका एक प्रोसेस आसता. पयलीं आमी फोंड मारता, वय की ना? कांद्याचे, मागीर बटाट्यांचे, टमाटाचे आनी कितें बीस घालून तेल घालून आमी फोंड मारता, वय की ना? फोंड मारल्या उपरांत ताचे भितर कितें करता? उदक घालता आनी तें सगळें शिजयता. एके वाटेन आमी कितें करता? भितर शीत जे तांदूळ आहा ते बरें नितळ करता आनी ते उदकाक खतखतो येयल्या उपरांत तें शीत आमी तुमी म्हाका दिसता तुमकां रूच सुटली, म्हाका दिसता म्हजो पुलाव पळयतात तुमी. तुमी पळयतात हांव पुलाव गो करता तो, हो स्टायल हांव पुलाव करता. तेजे उपरांत जेन्ना खतखतो येता, आतां ते तांदूळ जे आमी नितळ केल्यात मागीर ते पुलावाचे रायस शीत धुवन काडलां ते आमी खतखत्या उदकांत घालता आनी तेजे उपरांत एक फोर्क घेता आनी पळयता. मागीर मॅगी मातसो घालता हांव, मातशें चाखता आनी उदक सुटलें ना तर सगळें उदक जाल्यार मागीर सारको सुकतलो सारको, वय की ना? आमी पळयता की उदक मातशें जालें जाल्यार फ्लेम मातशें उजो मातसो कमी करता आनी तेजे उपरांत चॅक करता की सकयल लागना म्हणून आनी तेन्ना पुलाव बरो जाता, वय की ना? वय की ना? सगळे म्हजे भयणी आतां म्हणटात वय सारकें म्हणलें तें, वय की ना? पुलाव सारको जालो. आतां समजा हांवें तोच पुलाव हांव करूंक सोदता. हांवें कितें केलें? बरें उदक शिजलें, घाले बटाटे, घाले कांदे, घाले पियाव घातलो, बरें हें घालें, मॅगी घातलो, मागीर शीत घालें आनी घालो खतखतो. पुलाव बरो जातलो? पेज जातली सारकी. आमची बाय आयडा म्हणटा पेज जातली, वय की ना? तेच भाशेन भाव भयणीनो आमकां सजमणी मेळोंक जाय. पवित्र आत्मा आमचे भितर केन्ना येता तो? पवित्र आत्मा आमचे भितर येवपाक आमकां कितें गरज? पयली आमकां गरज क्रिस्ताची. कित्याक ज्या दिसा आमी जेजून आमचे पासत आपले रगत वारोयलें आनी आमी तें आमी मानलें आमच्या काळजान, आमी तोंड उक्तें करून तें मोडलें की जेजू तूं म्हजो स्वामी देव सोडवंडार, तुवें म्हजे पासत तुवें खुर्साद तूं मेलोय, तुवें आपलें रगत वारोयलें, 3 दिसां उपरांत तूं पुनरुज्जीवन जालोय आनी तूं आतां सुर्गेच्या बापाच्या उजव्याक बसलाय आनी म्हजे पासत विनोदी कोत्ताय. हें हांव तोंड उक्तें करून म्हणटा तेन्ना त्या वेळार कितें जाता? म्हाका जेजू क्रिस्ताचो आत्मो फावो जाता. म्हणजे म्हजो आत्मो आनी जेजू क्रिस्ताचो आत्मो एक जाता. आमकां कितें शिकयलां? ल्हान आसतना आमकां कसलीच सजमणी ना. पांय माय येतात आपली. आतां म्हाका ह्या दिसांनी म्हाका दिसता फुडल्या आयतारा दीस आमकां एक बातीज आनी बातीज जातलो सकाळीं. त्या भुरग्याक कांय नको. त्याच्या उपरांत 12:30 एका कितें आसतलें? पाटी आसतली. बरो सोरो मार, बरें जेवण कर आनी बातीज फण ठम जालो पद आमी चिंता. पूण खरे भाशेन त्या भुरग्याक जेजूच्या राज्यान आमंत्रण मेळोलें की ना? कित्याक त्या भुरग्याक आजून पासून सजमणी ना. म्हणटूच भाव भयणीनो जेन्ना जेजू ह्या संवसारान येयलो, आयकात बरे भाशेन, जेन्ना जेजू ह्या संवसारान येयल्लो तेन्ना कितें जालें जाणोय? ल्हान भुरग्यांक बातीज केन्नाच दिनासली. जेन्ना जेजू मेलो, पुनरुज्जीवन जालो आनी सुर्गेच्या बापाच्या उजव्याक गेलो, एक्ट्स ऑफ दी अपोस्टल तुमी वाचत जाल्यार कोणाक ल्हान भुरग्यांक बातीज दिनासली. कित्याक? तो बातीज फकत बिश्टें. आतां समजा कोण ओके बरें हांव तुमकां एक उदाहरण दिता. समजा हांगा एक सुणो आहा आनी हांगा एक दुकोर आहा. एक सुणो आहा आनी हांगा एक दुकोर आहा. ओके? सुण्याक हांवें बरो न्हाणयलो, ताका बरो बोव घालो, पावडर घालो आनी ताका दवरलो. थंयसर आहा. मागीर दुकराक हाडलो आनी मागीर ताका बरो न्हाणयलो आनी ताका बरो बोव घालो, बरो परफ्यूम घालो, ताका मातसो सुबेज परफ्यूम घालो. आतां थंयसर दोगांयकी दवरले. तुका कितें दिसता कोण कितें करतलो तो? सुणो थंयच रावतलो पूण दुकोर परतून आमी जाणो खंय वेतलो तो. ताका कितलो न्हाणय तो परतून त्या
कितें म्हणटा तर खोणा म्हणजे इन द डर्ट तिजोर वेतलो वय की ना कित्याक वेतलो कित्याक ताचे स्वयं द नेचर इज मेळो रावपाक म्हणून ज्या दिसा जेजूचो आत्मो म्हजे भितर येता केन्ना म्हजे भितर येता जेन्ना हांव भावार्थ दोत्ता की जेजून म्हजे पासून कितें केलें फकत म्हाका न्हाणयलो ल्हान आसतना कांय जायना हांव म्हजीच खबर सांगता 45 वर्सां म्हाका उतराची सजमणी नासली हांव मिसाक वेतालो सगळें करतालो हांव देवाचें उतर वाचतालो मिसाक वेतालो तेर्स करतालो आनी फेस्ताक बरें कोन्नाल मारतालो आनी सान्नां वडे खातालो आनी सगळें बरे भाशेन हांव सगळें नातालां कितलीं केलीं कितलें पास्काची हें केलें निमाणो सुंदराक केलो निमाणो ब्रेस्तार कितलीं वर्सां केलीं पूण आजून म्हाका उतराची सजमणी नासली म्हणटच कोण उतर सांगता अरे हांव ताजे भाशेन बरें म्हूण वाचता आनी कितें वाचता रे पळय आतां हांव आमचे भाशेन वाचतालो तुमी पळयलां हांव कितें काय बरो वाचतालो तो देखून हांवें म्हजे भयणीक शरणाक दिलें वाचोवपाक वय की ना पूण आमी फकत पळयता की कोहो वाचता तो कोहो न्हेसता तो सगलो बायलो दोगांचो पळयता वय की ना पूण खरें म्हणल्यार त्या उतराची सजमणी आमकां केन्ना मेळना हांव विचारता तुमकां ती उतराची सजमणी केन्ना मेळना आमी वेता पयलें वाचप सांत पावलोन बरयतकारान बरयलें वाचप डाडा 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 हें देवाचें उतर देवाचें हाडा जालें सजमणी मेवली त्या उतराची आनी म्हजी हांव तुमची खबर सांगना म्हजीच सांगता कितलीं वर्सां सगळें पयलें वाचप दुसरें वाचप तें मागीर स्तोत्रां आसतालीं मागीर शिवोर्तमान आसतालें आनी देवा ही जावन आसा बरी खबर पाखांडनी तुका क्रिस्तांव व्हडल्यान म्हणलें शेरवांव जालो मीस जातकच तेच भाशेन परतून त्या दुकरा भाशेन खिचर वचपाचें त्या फोंडान वचपाचें वय ना पूण ज्या दिसा क्रिस्ताचो आत्मो येयलो उतराची सजमणी मेवली हांवें जें जेजून खुर्सार केलें ताचेर भावार्थ दवरलो आतां म्हाका त्या चिखलान वचोंक जाय हांव विचारता म्हाका चिखलान वचोंक जाय आतां हांव चिखला लागीं वेता केन्ना आनी म्हणटून म्हाका पवित्र आत्मो म्हणटा अरे तुजो वचनाका रे तूं आतां दुकर न्हय रे तूं आतां सुणो रे मातसो राव हांव तुमची खबर सांगिना म्हजीच सांगता सायब म्हणटून समजल्यात तुमी म्हणटोच ज्या दिसा हांवें जेजूचेर भावार्थ दवरलो हें ताणें आपल्या रोगांत बारयली ताणें खुर्सार वचोन आमची सगळीं पात्रां घेतलीं आमचे सगळे कोश्ट भोगले आमचे शिराप घेतले आमचे नाकारपण घेतलें आमची लॉस घेतली आमचे शिराप घेतले आमचे भरीपकाय घेतली सगळे 7 वस्तू जाल्यो हांवें शिकयलां तुमकां 7 वस्तू आमी जेजून खुर्सार केल्यो आमच्या पासून ताचेर जेन्ना हांव भावार्थ दवरता की जेजू हें सगळें घेवन म्हजें खुर्सार मेलो आनी 3 दिसां उपरांत तो पुनूच जिवंत जालो आनी आतां सोनीच्या बापाच्या उजार बसता ही सजमणी घेवन हांव म्हजें तोंड उक्तें करून जेजू तुजो सोमी देव आनी सर्वंटार म्हूण मानता त्या दिसा जेजूचो आत्मो आनी म्हजो आत्मो एक कळ्ळें तुमकां म्हणटून देवाचें उतर कितें म्हणटा आयज आमी आतांच वाचलां परतून वाचुया आमी कितें शिकता पवित्र आत्मो कसो केन्ना येता आयकतात तुमी म्हणटच परतून वाचुया पूण तुमचें जिवीत मनशा सैमाच्या वणवण्यान परमणे न्हय देवाचो आत्मो तुमचे सवे ठिकाण करून जियेता म्हणटच तुमचें जिवीत आत्म्यान चलयलेलें जिवीत खरेंच ज्या मनशा सवे क्रिस्ताचो आत्मो ना ती क्रिस्ताची न्हय म्हणटच क्रिस्ताचो आत्मो ना जाल्यार आमी क्रिस्ताची ना जाल्यार पूण आमी इगोर्जेक येता मीस करता हें करता तें करता हांव कितें करता आमी फकत धर्म करता आयकतात तुमी भाव भयण आनी धर्मा वरवीं आमी आमचें केन्नाच तारण जावचें ना आमी शेणलेलीं आसतलीं दीस रात तूं वच आनी मागणें कर कितेंय कर देवस्थान पूण तुका जेजूचो क्रिस्ताचो आत्मो ना जाल्यार तुका कसलोच फायदो ना तुमकां सजमणी मेवली म्हणटच ज्या दिसा क्रिस्ताचो आत्मो मेवलो तेन्ना हांव कितें करता आतां हांव बातीस घेता कित्याक हांवें जेजूक मानलो म्हणटच देवाचें उतर म्हणटा मार्कूचो I think Sharon, you keep the Konkani Bible with you. You got Konkani Bible. You just keep it with you. You can change it from here. Okay? You can change the thing from here. Okay. Read Mark chapter 16, verse number 16 onwards. Markucho 16वा विसur
वोड 16:16 आमी वाचूया. पळय भाव भयणीनो, आमकां बातीज मातशी गरज. खूब लोक सगमता, अरे तूं म्हणटाय जेजू आमचे पासत मेलो आनी तूं बातीज की गेलो तर? बातीज जाय. कित्याक? बातीज केन्ना जाय? जेन्ना हांवें जेजूचेर भावार दवरलो. बातीजमा वरवीं म्हजो भावार्थ येना. पयलो भावार्थ येता, मागीर हांव बातीज घेता. आयकतात तुमी? तुमी सजमल्यात? खूब लोक सजमता की बातीज गेलोच जाल्यार हांव आतां क्रिस्तांव जालो. ना, म्हाका जाय पयली गरज भावार्थाची. म्हाका जाय पयलो भावार्थ दवरपाक जेजूचेर. म्हाका जाय पयलो जेजूचो आत्मो. जेन्ना म्हाका जेजूचो आत्मो मेवता तेन्ना म्हाका फकत एकूच देव आहा. आयकतात तुमी? जेजून कितें सांगलां आमकां? जोहाचो 14वो विसर वोडसो तो म्हणटा, हांव जावन आसा वाट, सोत आनी जिवीत. कोणाकूच स्वर्गीच्या बाबा कडेन वचोंक जायना म्हजे कडसून. Jesus says, I am the way, the truth and the life. No one can come to God, no one can come to the Father except through me. म्हणजे जेजूच्या रोगता वरवीं आमच्यान देवा कडेन येवंक जाता. पूण एक पाटी आमी जेजूक मानलो, आतां आमकां आनीक देव ना, एकूच देव. आयकतात तुमी भाव भयणीनो? तुमी सोजमतात म्हणजे कितें? हांवें आयलो जेजूचें आयकलें आनी परतून दुसऱ्या देवा कडेन गेलें. कसल्या दुसरो देव? मोबायल, मुझे बाटा बेसा, मुझे पयशे, मुझे हे, मुझे ते, मुजो मान, मुझे सगळें घेवन सांग जाता? सांगूंक शकता. पूण जेन्ना जेजू म्हजो पयलो येता, तो जावन आसा म्हजो देव, हें सगळें म्हाका फावो जाता. बरें, मार्कूचो 16वो विसवोर वोड 16 वाचूया. पयलीं इंग्लिशीन वाचूया आनी ताचे उपरांत आमचे भाशेन वाचूया. He that believes and is baptized shall be saved, but he that believes not shall be damned. Read again, please. He that believes and is baptized shall be saved, but he that believes not shall be damned. Praise God. देवाचें उतर कितें म्हणटा? देवाचें उतर म्हणटा, he that believes and is baptized shall be saved. He that believes not shall be. Okay, let's read सोडावो आमचे भाशेन वाचूया. मार्कूचो 16वो विसवोर वोड 16. भावार्थ दवरतीत आनी पवित्र स्नान घेतीत, ती सोडवण जोडटली. आता फुडें वाचात, आयकात. पूण भावार्थ दवरिना जाय ती खास्तीचें फॉर्मट घेतली. म्हणजे म्हाका बातीज जाय ओ भावार्थ दवरपाक जाय? कित्याक जो कोण भावार्थ दवरिना ते खास्तीचें फॉर्मट जोडटली. पूण जो कोण भावार्थ दवरता तो बातीजमूय घेता. हॅलो, आयकतात तुमी? पळयात भाव भयणीनो, आमी सगळ्यांना बातीज घेतला म्हणून आमचें तारण जालें. ना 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 ना. जो कोण भावार्थ दवरता आनी तेजे उपरांत बातीज घेता फकत ताजें तारण. म्हणजे हांव भावार्थ दवरता जाल्यार हांव बातीज घेतलो की ना? आयकात बरे भशेन. हांव भावार्थ दवरीत जाल्यार हांव बातीज घेवचो ना? घेतलोच. कित्याक जेजूचें उतर म्हणटा, जो भावार्थ दवरता आनी बातीज घेता ताजें तारण जाता. पूण तो सांगता, जो कोण भावार्थ दवरिना तो खास्तीचें फॉर्मट. खास्तीचें फॉर्मट म्हणजे कितें? साश्टाच्या साश्टांक आमी इफेरना नासतलीं. म्हणजे आयज गरज आमकां कितें? सगळ्यांक जेजूची खबर दिवपाक. भाव भयणीनो, आमी जाणो की ह्या संवसारांत कितलो लोक आहा जो जेजू वळखता. ती जाणून की नातालांची आमी परब करता, आमी फुगोट्यो मारता, आमी नेवऱ्यो करता, कालकाल करता, दोदोल करता, हें करता, ती जाणून ती. पूण जेजू वळखता. गुड फ्रायडे, निमाणो सुक्रार, जेजू मोरता, मागीर पास्कांची मागीर आमकां इस्टर एग मेवता. सगलो लोक नको? ती आमचे बरो घरा येतात आमकां इस्टर एग खावपाक, आमच्यो नेवऱ्यो खावपाक. पूण खरें जेजू वळखता? आमी जी म्हणटा की जेजू वळखता, आमी जेजू वळखता? हांव विचारता तुमकां. आमी नातालांची परब करता, आमी सगळीं फेस्तां करता, आमी सगल्यो वस्तू करता. पूण
बरे भाशेन आमी जेजूचेर भावार्थ दवरता काय हांव विचारता कित्याक ज्या दिसा आमी जेजूचेर भावार्थ दवरता त्या दिसा देव आमकां आपलो पवित्र आत्मो दिता. म्हणटकीर आमी शिकता पवित्र आत्म्या विशीं आमी शिकता वय की ना. पूण पवित्र आत्मो आमकां मेळपाक गरज आमकां पयली जेजूची सजमणी मेळपाक जेजून कितें केलां तें. म्हणून ज्या दिसा म्हजो आत्मो जेजू सारको जाता भावार्थ धरून आनी बातीस घेवन तेन्ना की देव आपलो पवित्र आत्मो म्हाका दिता. समजल्यात तुमी. हांव आतां विचारूंक सोदता म्हणून आयकात बरे भशेन. कितलो लोक जो आसा म्हजे भाशेन तो 40 आनी 5 वर्सां जेजू गोको नासलो. हांव म्हजीच खबर तुमची सांगना म्हजी खबर सांगता. मिसाक वेतात इगोर्जेक वेतात मिसांक वेतात टेस्ट करतात. हांव टेस्ट केला. आमी आमचो हनीमून आहलो जाणा. आमी जाल्ली काजार 1995 आनी आमी आमच्या हनीमुनाक खंय गेल्ली ना आमी गेल्ली हांगा जस्ट हेल्प यू इज कमिंग. आमी जाणा कितें जालें आमी आमच्या हनीमून करपाक आमी खंय गेल्ली नेपाल काठमांडू. आनी आमी नव्या देशांत पयलीं गेलीं जाल्यार काठमांडून वचत जाल्यार तुका आमी खंय इगोर्ज आहा इगोर्ज कित्याक आमी नको खूब टेंपल आहा खूब मंदीर आहा पूण इगोर्ज आमी नको खंय आहा ती कित्याक खरीच कांय दिसना. आमी कितें केलें आमी टॅलिफोन डिरेक्टरीन पडली आनी येलो पेजीन गेले आमी पळोवपाक इगोर्ज खंय आहा ती. आनी पळयत भाव भयणीनो हनीमून त्या आमी हनीमुनाक गेले पूण आयताराचे मीस सोडून इगोर्ज मेवली आनी आमी मिसाक गेले. आमकां बरें दिसलें की आमी आमचे मीस चुकोवंक ना म्हणून. आयकतात तुमी. कित्याक ही धर्माची जी म्हणजे तोकलेन आसली धर्म करूंक जाय. मीस वचना जाल्यार तुका कितें जातलें पातक जातलें. पातक नाका पूण ताजे उपरांत हांवें कितलीं पातकां केलीं. हांव विचारता तुमकां हांव तुमकां खरें सांगूंक सोदतां की इतलो हांव मीस चुकोनासतना रावतालो की अरे दीस आमचे मागणे करिना जाल्यार जेवच्या आदीं ग्रेस बिफोर द मिल्स. आयकतात तुमी. तेज करपाचो फॅमिली आमच्या फॅमिलीन सद्दां 8 तेज जातालो. आमकां जाय केन्ना मातशी टीव्ही पळोवपाक जाय ती आमचो डॅडी म्हणटा ना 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 टीव्ही नाका. टीव्ही आयली गो ना हांव नको पूण तेज करूंक जाय आसलो. म्हजो भाव हांगा आहा तूं जाणो तेज आसूंक जाय आसलो. केन्ना आमकां जेम येता अरे उठ रे कर रे मातसो तेज जालो. एक पाटी 15 मिनटांनी 20 मिनटांनी तेज जालो. पूण त्या तेरसाक घालोर आहलो फकत उतरां उदयली सजमणी नासली. म्हणटच हांव तुमकां सांगूंक सोदतां की आमच्यान धर्म करूंक जाता खूब मागणे करूंक जाता खूब तेज करूंक जाता खूब मिसां दिवंक जाता खूब 12 सुंकटां 13 ब्रेस्तां करूंक जाता. एका दोंगरार वचून बालांकिनी आनी होली लँड आनी खूब जागा कडेन वचूंक जाता खूब रितीरांक वचूंक जाता पूण त्या उतराची सजमणी ना जाल्यार कसलोच फायदो ना. आयकतात तुमी. म्हणटच ज्या दिसा म्हाका सजमणी मेळटा की जेजून खुर्सार म्हजे पासून कितें केलें आपलें रगत वारोयलें ताणें म्हजो जागो घेतलो. ही बिकेम माय सबस्टिट्यूट आनी हांवें म्हजें तोंड उक्तें करून ताका म्हजो सोमीत देव आनी सर्वंडार म्हूण मानलो. त्या दिसा ती सजमणी घेवन की तो म्हजे पासत मेलो आख्या संवसारा पासत मेलो वय की ना पूण तो म्हजे पासत मेलो आनी हांवें तोंड उक्तें करून ताका म्हजो सोमीत देव आनी सर्वंडार मानलो. त्या दिसा म्हजो आत्मो जेजू सारको जालो. आयकतात तुमी. आनी आतां जेजू सारको जालो म्हणून आतां देव म्हाका आपलो पवित्र आत्मो तुमकां सजमणी मेवली परतून म्हणटा. समजा तुमी तुमकां एक उदाहरण दिता तुमकां सजमणी मेळप. समजा हांव आतां हांगा येवचे आदीं चाव पियालो एका कपान चाव पियालो ओके. आनी तुमी म्हणटात अरे बाबा तुज्या घरा येता दनपारचेर म्हज्या घरा येता. हांवें तेंचे कॉप हाडलें तातूंतली चाव हाडली कितें कॉफी हाडली ती काडली तातूंत उदक घालें त्या कॉपान आनी तुका दिलें पिवपाक उदक. तूं पळयताय की अरे आनी उदक दिलां कितें मिल्की वॉटर दिलां दुदाचें उदक दिलां. म्हज्यान उदक घालूंक जाता थंय नासतना करूंक जायना न्ही. म्हाका कितें करचें पडटा पयलें तें कॉप तुमचें पडटा. तेच भाशेन भाव भयणीनो आयकात.
ते कॉप जे मेळे असले, ते कॉप जे मेळे असले थी जावन आसा तूं आनी हांव, पूण जेजूच्या रोगता वरवीं ते कॉप आमचे नितळ जाले. आनी आतां नितळ जाले म्हणून आतां आमी त्या कॉपान कितें घालता? उदक घालता. तेच भाशेन ते कॉप आमी आतां नितळ जाली म्हणून देव आपलो पवित्र आत्मो आमचे भितर ओतयता. तुमकां सजमणी मेवली? म्हणटच म्हाका पवित्र आत्मो मेळोंक ना जाल्यार म्हणजे हासून पासून म्हजो आत्मो जेजू सारको जावना, म्हणजे तारण आजून जावना. आयकतात तुमी भाव भयण? तुमकां सजमणी मेवता मातशी वय घेवन ना म्हणात. कित्याक भाव भयणीनो, हें जावन आसा आमच्या सासणाचे आमचो जागो जो आमकां मेळोंक जाय जाल्यार, ही सजमणी आमकां मेळत जाल्यार आयज इगर्ज मात अशी शिकवण दीत जाल्यार कितल्या लोकांचें तारण जातलें, कितलो लोक जो धर्म करता तो धर्म करपाचें काम बंद करतली. आयकतात तुमी भाव भयणीनो? पळय भाव भयणीनो, बिश्टे गेले आनी खूब देवस्थान गेले. आयज म्हणजे आयताराचें मीस जालें, म्हजो तेर्स जालो, ते मागणे जाले, नोयणां जालीं, देवस्थान जालें, कांयच फायदो ना. म्हाका गरज जेजूचो आत्मो मेळपाक. आय नीड टू रिसीव द स्पिरीट ऑफ क्रायस्ट. ज्या दिसा पवित्र आत्मो म्हजे भितर येता, हाचो अर्थ कितें? की म्हजो आत्मो जेजू सारको जाला. म्हाका आतां जेजूचो आत्मो मेळ्ळा. आयकतात तुमी? कित्याक त्या रोगता वरवीं, जेजूच्या रोगता वरवीं जे ताणें भोगलो म्हजे पासत खुरसार, ताजेर हांवें स्वत मानलें, ताजेर भावार्थ दवरलो आनी म्हजें तोंड उक्तें करून जेजूक म्हजो सोमीत देव आनी सर्वंडार मानलो. आनी ज्या दिसा ताका सोमीत देव सर्वंडार मानलो, जेजून देव आनी सर्गीच्या बापान म्हाका आपलो पवित्र आत्मो दिलो. आनी पवित्र आत्म्या उदेशी आतां म्हज्या सर्गीच्या बापा कडेन संबंद दवरूंक जाता. पवित्र आत्मो ना जाल्यार हांव फकत धर्म करता, निमी घालता, फुलां घालता, मीस करता, खूब मागणे करता, पूण ताचो कसलोच फायदो ना. कित्याक म्हाका संबंद दवरूंक जाय जाल्यार देवा कडसून कसो दवरूंक जाता? पवित्र आत्म्यान. परतून हांव तुमकां आनीक स्क्रिप्चर दिता फुडें वचपाचे पयलीं. जुवांचो 4 विसवोर वोड 23 आनी 24. John chapter 4 verses 23 and 24. John chapter 4, भाव भयणीनो, ही समाराकाराची बायल ती जेजू कडेन येता आनी जेजू ती समजता की जेजू व्हडलो प्रवादी म्हणून, पूण ती नको की जेजू जावन आसा देवाचो पूत. आनी पळय जेजू त्या बायलेक कितें म्हणटा तो 23 आनी 24 बोर्ड वाचूया. But the hour comes, and now is, when the true worshippers shall worship the Father in spirit and in truth. For the Father seeks such to worship him. God is a spirit, and they that worship him must worship him in spirit and in truth. God is a spirit. देव जावन आसा एक आत्मो. आनी आमकां ताका वाखाणणी करूंक जाय जाल्यार खंय करूंक आमच्यान करूंक जाता? आत्म्यान आनी स्वतान. वाचूया 23 आनी 24 बोर्ड. पूण असलो वेळ येता, खरेंच म्हणल्यार हो वेळ पावलो, की खरे बुजपी आत्म्यान आनी स्वतान बापाची भक्ती करतले. प्रेज गॉड. कित्याक म्हणल्यार असलेच बुजपी बाप सोदता. असलेच बोचपी बाप सोदता. बाब भयणीनो, परतून वाचता आमकां सजमणी मेळपाक. जेजू म्हणटा 23 जुवांचो 4 विसवोर वोड 23 आनी 24. पूण असलो वेळ येता, खरेंच म्हणल्यार हो वेळ पावलो. भाव भयणीनो, ज्या दिसा जेजू ही उतरां उलयतालो तो वेळ पावलोलो ना. कित्याक पावूंक नासलो? कोण म्हाका जबाब दिवंक शकता? जेजू म्हणटा पूण असलो वेळ येता, खरेंच म्हणल्यार हो वेळ पावलो. हो वेळ पावलो जेन्ना जेजू उलयतालो, हो पावपाचो आसलो. केन्ना पावपाचो आसलो? जेन्ना जेजू खुर्सार मोडटलो आहलो तेन्ना. भाव भयणीनो, आमी म्हणला न्ही की
जेजूचो आत्मो आमकां केन्ना मेळटा? ज्या दिसा हांव भावार्थ दवरता की जेजू म्हजे पासून खुर्सार मेलो. आयकतात तुमी? म्हणटच जेजू म्हणटा पूण असलो वेळ येता, खरेंच म्हणल्यार हो वेळ पावलो. पावलो म्हणजे देव सदांच आपलो भावार्थ उलयता. जे ताका दिसता तें उलयना. आतां समजा आतां भायर वत आहा. आतां समजा पावस येत जाल्यार आमी कितें म्हणटलीं? पावस येता. कित्याक आमी जें दिसता तें म्हणटा. पूण देव कितें म्हणटा? देव म्हणटालो फूट मारतलो की पावस पडना म्हणून. वय पावस पडटा पूण एका वरान वत येतलें. आतां म्हाका भायर वचोंक जाय? ना. आतां म्हाका भायर वचोंक जाय? म्हाका हांगा रावंक जाय. पावस पडटा जाल्यार पडोनी. पूण एका वरान वत येतलें. कित्याक एका वरान सुमार 1.5 वरान म्हाका भायर वचोंक पडटलो. वय की ना? आनी त्या वेळार वत येतलें, पावस पडचो ना. तेच भाशेन जेजू आयज कितें म्हणटा? ह्या 23 आनी 24 वळीन म्हणटा पूण असलो वेळ येता, खरेंच म्हणल्यार हो वेळ पावलो. कितले फाटी आमी जें दोतोरान सांगलां, जें आमकां दिसता, ही दूख आहा, जें आमकां आतां समजा म्हजो भाव आतां लियो, हांव ताचे कडेन ही आमची शिकवण कॉमेस जावचे पयलीं ताच्या घरा कडेन गेलो. आनी हांवें म्हणलें म्हज्या भावाक, लियो तूं येता? म्हणून म्हाका बरें दिसना आयज, हांव फुडल्या आयतारा येता. हांवें ताका सांगलें तुका बरें दिसना जाल्यार तूं ये. कित्याक देवाचें उतर जेन्ना तूं आयकतलोय तुजी पेकोणीय जातली. पळय तो आतां त्या उतराक विश्वासी रावलो. हांवें ताका सांगलें तो आतां फकत 20 वर्सांचो न्ही. आमचो भाव लियो फकत 16 वर्सांचो तो. देखून तो आतां धांवून येयला. वय की ना? कितल्या वर्सांचो तो? 87 years old. पूण जेन्ना ताणें आयकलें की अरे बाबा म्हाका बरें दिसना, हांव आतां त्या जाग्यार देवाचें उतर आयकतलों. जेन्ना देवाचें उतर आयकतलों आतां म्हजी पेखोणी जातली. कित्याक त्या देवाच्या उतरा वरवीं हांव नितळ जातलों. वय की ना? हे हाचेर भावार्थ धरून तो आतां हांगा ह्या जाग्यार येयलो. वय की ना? तेच भाशेन जेन्ना जेजू ह्या उतरान म्हणटा, कितें म्हणटा? तो म्हणटा पूण असलो वेळ येता, खरेंच म्हणल्यार हो वेळ पावलो. कित्याक तो जाणो आसलो की तो खुर्सार बेतलो आहलो म्हणून, तो आमची सोडवण करतलो आहलो म्हणून, तो तुजो आनी म्हजो जागो खुर्सार घेतलो आहलो म्हणून, तो खुर्सार मोडटलो आहलो म्हणून, आनी तो आमचें तारण करतलो आहलो म्हणून. ज्या दिसा तो खुर्सार मोरोन पुनरुज्जीवन जावन आपल्या शिसांक मेळटलो आहलो, ते कितें म्हणटले आहले जेजू? म्हज्या सोम्या आनी म्हज्या देवा. म्हज्या सोम्या आनी म्हज्या देवा. पूण तुवें आनी हांवें जेजू खुर्सार मोरता तूं पळयला? ना. पूण आमी जें उतर दवरता ताजेर आमी भावार्थ दवरता म्हणून आमी खरेंच सुवाळी. आयकतात भाव भयणीनो? आमकां सदांच सगळें जें दिसतात तें आमी म्हाका दोतोरान सांगलां हें सांगलां. वय दोतोरान सांगलें तें बरें आहा. पूण दोतोराचीं उतरां सोत कोणाचें कितें जावन आसा? सोत देवाचें उतर जावन आसा, जें जेजून सांगलां. ताचें उतर कितें म्हणटा? ताच्या गायांनी म्हाका पेखोणी मेवली. मेवची ना, मेळ्ळी. केन्ना? जें जेजून खुर्सार भोगलें. म्हणटच हांव जेन्ना देवाच्या उतरा प्रमाणे उलयतां, आतां हांव म्हणटां हें खरेंच म्हज्या जिवितांत फावो जाता. कितें फावो जाता? कितें फावो जाता? खरेंच म्हणल्यार हो वेळ पावलो. हो वेळ केन्ना पावलो? जेन्ना हांवें जें जेजून केलां ताजेर भावार्थ दवरलो आनी म्हज्या परिस्थितीचेर हांवें चोत्राय धरूंक ना. आयकतात तुमी भाव भयणीनो? पळय जेन्ना जेजू ही उतरां उलयतालो आजून पासून तो खुर्सार बसोंक नासलो. पूण खुर्सार वचून ताणें सगळें संपारलें. इट इज फिनिश म्हणूंक लागलो. म्हणटच जेन्ना हांव आतां आमी नव्या कराराची भुरगीं आनी जेजू म्हणटा खरेंच म्हणल्यार हो वेळ पावलो. हो वेळ पावलो. आमी त्या वेळान आमी जियेता. कित्याक जेजून सगळें केलां. म्हणटच म्हाका गरज ना कितें म्हाका दिसता, हांव आयकतां, म्हाका म्हज्या कानार पडटा, ह्यो हाच्यो खबरो ताच्यो खबरो, म्हाका गरज ना ताचेर म्हजी चोत्राय धरपाक. म्हाका जाय चोत्राय धरपाक कोणाचेर? ताज्या उतराचेर. आयकतात भाव भयणीनो? फुडें वाचता. पूण असलो वेळ येता, खरेंच म्हणल्यार हो वेळ पावलो की खरी बसपी आत्म्यान आनी स्वतान बापाची भक्ती करतले. कित्याक म्हणल्यार असलेच बसपी बाप सोदता. तुमी
करतना कितें सांगता ते बिश्टे मागणे केले खूब खूब देवस्पण केले कसलोच फायदो ना जेन्ना हांव एक म्हजो आत्मो जेजू सारको जाता जेजून कितें केलां तें आतां म्हाका कोण मेवता पवित्र आत्मा मेवता हांव आतां त्या पवित्र आत्म्याच्या आदारान म्हजें तोंड उक्तें करून देवाच्या उतर उलयतां आतां हांव कसली बसपी करता आत्म्यान आनी सतान आनी हीच बसपी देवाक मानता कसली जाता बिकॉज आमी जेन्ना आमी इगोर्जेन येता आमी बसपी करता आमी मागणें करता खूब तेर्स करता हांव म्हणना तेर्स तुमी बंद करात वा तुमचें देवस्थान नव्या मिसाक वचपाक बंद करात तें आमकां गरजेचें पूण जेन्ना म्हाका त्या उतराची सजमण कित्याक हांव येता कित्याक हांव ती सजमणी घेवन सगळें करता जेन्ना हांव कुमयांव घेता जेन्ना हांव मिसाक वेता जेन्ना हांव ते मागणें करता आतां म्हाका ती सजमणी आयकतात तुमी भाव भयणी तुमकां अजून सजमणी मेवतात हांव बिश्टो मिसाक गेलो बिश्टो तेर्स केलो बिश्टें नोवेना केलें बिश्टें देवस्थान केलें पूण म्हाका तें आत्म्यान हांव खरो म्हजो आत्मो जेजू सारको जावना म्हाका सजमणी मेवना कसलो वालोर फकत बिश्टें उमत्या पावसार उदक बिश्टें उमत्या पावसार उदक पूण म्हाका सजमणी मेवल्या उपरांत हांव म्हजें तोंड उक्तें करता आनी त्या म्हज्या देवाक हांव वाखाणणी आनी मोहिमा दिता तेन्नाच की ताका खरेपणी वचपी कोई दिता स्वतान आनी कित्याक आतां म्हाका पवित्र आत्मो आसा कळ्ळें सगल्यांक आतां म्हणटच पवित्र आत्मो केन्ना म्हजे भितर येता पोतून हांव विचारता सगल्यांक विचारता पवित्र आत्मो म्हजे भितर केन्ना येतात पोतून तुमी तोच जबाब दितात पवित्र आत्मो म्हजे भितर केन्ना येता पवित्र आत्मो म्हजे भितर केन्ना येता आमचे भयणीन पयलेच आमकां सांगलेलें तुमी आजून पासून विसरले पवित्र आत्मा आमचे भितर केन्ना येता जेन्ना हांव जेजूचेर सोत मानता आयकतात तुमी भाव भयणीन आयकात जें जेजून खुर्सार केलें ताचेर हांवें सोत मानलें जेजूक म्हजो सोमी देव सर्वंडार मानलो तेन्नाच की म्हजो आत्मो जेजू सारको जाता आनी जेन्ना म्हजो आत्मो जेजू सारको जाता हांव आतां नितोड जालां आनी देव आपलो पवित्र आत्मो म्हजे भितर ओतयता देखून आमकां गरज ह्या पवित्र आत्म्याची शिकवण आमकां मेवपाक कळ्ळें तुमकां आतां हांव शिकयतां पवित्र आत्म्याची शिकवण पूण म्हाका पवित्र आत्मो म्हणटा तांकां सजमणी दियात म्हज्या भाव भयणाक की पवित्र आत्मो केन्ना येतलो जेन्ना हांवें म्हजो आत्मो जेजू सारको जाता म्हजो आत्मो जेजू सारको कित्याक हांवें तुमकां सांगलेलें रोमकाराचो 8वा विस्वर बोर्ड नो आमचे कडेन जेजूचो आत्मो ना जाल्यार आमी तांची न्हय आनी जेन्ना आमी ताजो आत्मो घेता तेन्नाच की पवित्र आत्मा आतां थोडो लोक म्हणटालो ब्रदर तूं सांगता की जेजूचो आत्मो आनी पवित्र आत्मा तें सेपरेट कितें तें एकूच न्हय तें एकूच जें शीत आनी तांदूळ आनी बिरयानी आनी हें मॅगी क्यूब आनी कांदे तें एकूच एकाच बरा पूण ताका एक टायम आसता वय की ना पयलें फोंड मारपाचें मागीर हें करपाचें मागीर तें शीत घालपाचें मागीर ताका खतखतो हाडपाचो आनी मागीर तें मातसो फ्लायर स्लो करपाक तेन्नाच की पुलाव बरो जाता तेच भाशेन पयलो आमकां गरज आहा जेजूचो आत्मो घेवपाक ताच्या रोगता वरवीं आमी नितोड जावपाक तेजे उपरांत तो पवित्र आत्मो येता सजमणी मेवली तुमकां सजमणी मेवली वय की ना परतून सांगू तुमी मातशी म्हजे कडेन अशी पळयतात की आजून सजमणी मेवना तुमकां सजमणी मेवली की ना फकत थोड्यांकूच वय सजमणी मेवली वा दुसऱ्यांक मेवंक ना परतून सांगू सजमणी मेवली कित्याक ही सजमणी मेवली जाल्यार भाव भयण आमचे आमचो जो संबंद आसा आमी जे भाशेन मागणें करता हें सगळें बदलतलें आमी फकत मागणें करची ना जेन्ना आमी मिसाक येता आमी मागणें फकत करची ना जेन्ना आमी तेर्स करता आमी मागणें करची ना फकत आमी इगोर्जे घेता तेन्ना आमी मागणें करची ना फकत आमी रितीरात केन्ना आमचो संबंद केन्ना आसतलो सदांच आमी आतां वाटेर आहा ऑफिसान वेता आमचो संबंद त्यो आमचे कडेन उलयता तो म्हणटा अरे बाबा हे वाटेन वच मातसो राव ते वाटेन वच तुजो ट्रॅफीक आहा पवित्र आत्मा आमकां सांगतलो कित्याक तो आमच्या सांगाता ताका जाय आमचे बरोबर संबंद दवरपाक फकत इगोर्जेन न्हय ताका जाय आमचो संबंद दवरपाक एक एकल्या वेळार आयकतात तुमी जेजू कारगा म्हणटच फुडें आमी पळोवया ह्या पवित्र आत्म्याची शिकवण आमी पत्करून घेवया जेजू कारगा तर जिवाचो 14 विस्वोर वोड 15
आम्ही वोट 15 आणि 16 पळयल्या, आम्ही 17वी वोट पयली, आम्ही 15 आणि 16 पोतून वाचूया. तुम्ही म्हजो मोग करतात जाल्यार म्हज्यो आज्ञा सांबाळटल्यात. आम्ही पळयला कालच्या आयतारा दीस की आम्ही ताज्यो आज्ञा सांबाळून आम्ही ताजो मोग करिना. पूण जेन्ना आमी ताजो मोग करता तेन्नाच की आमी ताज्यो आज्ञा सांबाळिता. We don't love him because we keep the commandments, but when we love him, we will keep the commandments by default. कित्याक पवित्र आत्मा आमचे भितर आहा. पवित्र आत्मा आमचे भितर देवाचो मोग वतयता. म्हाका दिसता तुमी म्हजे कडेन अही पळयतात की तुमी शिकोण परतून आयकोंक ना. भाव भयणीनो, तुमी ही जी शिकोण आमकां मेळटा ती युट्यूबाचेर हांव तुमकां परतून धाडटा. तुमी ही शिकोण तुमी परतून वाचीत जाल्या आनी ह्या वेळार येत जाल्या आयताराच्या आयतारा तुमकां इतली सजमणी मेळटली की फुडेंची शिकोण मेळटा ती सोपी जातली. देखून हांव तुमकां उपकार करून मागता, फकत हांगा आयल्यात जाल्यार आनी तुमी परतून आयकना जाल्यार कसलोच फायदो जावंक जाय. मातशी आयकात परतून, 2-3 पाटी आयकात, मातशे नोट बरोयात, मातशी सजमणी घेयात. कित्याक ही जावन आसा आमचे सासणाचे, आमचो सासणाचो आमकां सूख भोगूंक जाय जाल्यार आमकां धरूंक जाय संबंद देवाशी. आमकां ह्या उतराचेर वालो धरूंक जाय. पळय आमच्या जिवितांत खूब वस्तू हात करपाक, आमचें जेवण करूंक जाय, आमकां रांदूंक जाय, आमकां आमचें काम करूंक जाय, आमकां आमचें घर साफ करूंक जाय, आमकां रांदूंक जाय आनी भुरग्यांक पळोवंक जाय. आमचें आतां पावसान सगळें वाडलां, हें वाडलां, सगळें खूब काम आहात. पूण आमचे सासणाचे जाग्यार आमी वचूंक जाय जाल्यार हें सगळें वालोराचें वा तें वालोराचें? किचें वालोराचें? आमी सगल्यांचेर आमचीच चोत्राय जाता. आमकां आतां हांगा गेल्या उपरांत आतां आरे दनपारां कितें करूंक जाय? बिर्याणी करूंक जाय, पुलाव करूंक जाय. ताजे उपरांत आतां आमकां मार्केटान वचूंक जाय, नुस्तें हाडूंक जाय, हें करूंक जाय, सब्जी हाडूंक जाय. ताजे उपरांत फाल्यांचें पळोवंक जाय, परवांचें पळोवंक जाय. ह्यो सगल्यो खबरो, ह्यो सगल्यो आमकां गरजो ज्यो आहात ह्यो हुस्के आहात ते सदांचेच. पूण आमी ह्या संवसाराचे उपरांत भितूरूच तेज्या उपरांत आमकां आनी हुस्के आहात. ताजे उपरांत तुमकां आनी मागीर रांदूंक वचूंक जाय, हांगा वचूंक जाय, शेतान वचूंक जाय, भाटांचेर ऑफिसान वचूंक जाय ना. त्या उपरांत आनी कांय चान्स, सेकेंड चान्स ना. देखून ह्या वेळार आमी आमची चोत्राय फकत त्या जाग्यार ज्या जाग्यार आमी आमचो संबंद जेजूशी घोट करपाक आयज तर आमी ताका वालो दिवया. आमेन? आमेन वा नो? आमेन नॉट आमेन? आमेन. बरें. म्हणटच आमी फुडें पळोवया. तर म्हजो मोग करतात जाल्यार म्हज्यो आज्ञा सांबाळटल्यात आनी हांव बापा कडेन मागतलो आनी तो तुमकां आनीक एक शारोती दितलो आनी हो तुमच्या सवें सदांकाल आसतलो. आमी आतांच सांगलां की पवित्र आत्मा फकत येना जेन्ना आमी इगोर्जेन आहात तेन्ना, जेन्ना आमी मागणी करता तेन्ना. तो हा केन्ना? सदांकाल आमचे सवें. तो आमचे भितर हा. देखून सांत पावलो जेन्ना कोरिंथकारांक बरयता तो कितें म्हणटा? आमची कूड जावन आसा एका पवित्र आत्म्याचें मंदीर. आमची कूड. भाव भयणीनो, आमी कितले पाटी इगोर्जेन येता. आमी आतां सांती साक्रामेंता कडेन, आमच्या ब्लेसेड साक्रामेंटा कडेन आनी तिजो देव हा म्हणून आमी चिंतता. पूण खरें म्हणल्यार देव खंयसर जियेता? थंयसर जियेता आमच्या काळजान जियेता. म्हणटच आमी इगोर्जेन येता आनी म्हणटा देव थंयसर हा, दोंगरार हा, एका जाग्यार हा. तो आमचे भितर हा. आमी जेन्ना चलता देव आमचे भितर चलता. कित्याक खूब नव्या करारान देव आमचे भितर रावता. ही सजमणी आमकां मेळत जाल्यार आमी खंयसरूय आसूं, बाजारान आसूं, आमच्या गाडयेन आसूं. आमचो ब्रदर डायगो कितले पाटी तो आपलो गाडी चलयता. तो जाणो पवित्र आत्मा म्हणून प्रेज द लॉर्ड. कोण आमकां मेळलो वाटेर तो आपलो स्लो करता, प्रेज द लॉर्ड, हालेलुया. फकत इगोर्जेन येता तेन्ना प्रेज द लॉर्ड, हालेलुया करता. ताचे प्रेज द लॉर्ड, हालेलुया ताचे सदांच चलता. आमच्यान ताचे भाशेन जावंक जाता की ना? जाता की ना? कित्याक प्रेज द लॉर्ड, हालेलुया फकत करपाचें जेन्ना आमी इगोर्जेन कपेलान येता तेन्ना फकत आमी सदां करूंक जाय. पवित्र आत्मा आमचे आमी जावन आसा मंदीर. ज्या जाग्यार हांव येता थंयसर मंदीर आहा. समजा हांव ऑफिसान येता, मंदीर आयलें ऑफिसान. हांव समज ऑफिस इगोर्जेन आमी इस्कॉलान वता, थंयसर मंदीर आयलें, म्हज्या क्लासीन आयलें, कित्याक हांव थंयसर आहा म्हणून. आमी एक चिंतत जाल्यार की जेन्ना हांव वेता पवित्र आत्मा म्हजे भितर ज्या जाग्यार आहा थंयसर पवित्र आत्मा आहा आनी हांव जावन आसा पवित्र आत्म्याचें मंदीर. देव आहा थंयसर. आमी चिंता काय आमी देवाक सोडलो इगोर्जेन.
देवाक सोडलो कपेलान, देवाक सोडलो आमच्या आल्ताराचेर. पूण आमी आल्तार जावली, आमी जावन आसा पवित्र आत्म्याचे मंदीर. ही सजमणी आमकां आसून मेवल्या. देखून आमच्या उतरांनी, आमच्या चिंतनांनी, आमच्या कोन्यांनी आतां आमी एके भाशेन चोत रायता. कित्याक पवित्र आत्मो आमकां ती सजमणी दिता. पोन्न्या कराराचेर भाव भयणीनो, देव खंय रावतालो? एका टॅबर्नॅकला, इन द टॅबर्नॅकल. मोजेस कितें करतालो? मोजेस येतालो थंयसर आनी देवा कडेन मागणें करतालो. केन्ना तो दोंगरार जातालो, थंयसर देव ताका थंयसर मेवतालो. आतां कितले फावटी लोक म्हणटा, अरे सायबीण दिश्टी पडली, ओ तिचो जेजू तिचो दिश्टी पडलो, अरे तिचो कितें घडलें, तिचो तिचो कितें मिलादी जाता. भाव भयणीनो, देव आमचे भितर आहा, देव आमच्या सांगात आहा. आमी जेन्ना चलता देव आमचे भितर चलता. जेन्ना आमी न्हिदता तो आमचे भितर आमचे बरोबर न्हिदता. जेन्ना आमी उलयता तो आमचे कडसून उलयता. हांव तुमकां तुमी समजता की हांव उलयतां पवित्र आत्म्याच्या आदारान तो म्हजे कडसून उलयता. हांव फकत हांव जावन आसा एक आमचो कवसो उदकाय नासतना तो बोत्ता आनी हांव उलयतां. हांव भावार्थ धरता म्हणून हांव उलयतां. पूण जेन्ना म्हजे भितर भरलेलो आहा, म्हाका सगळे संवसाराच्यो खबरो आहात, हांव कितें शिकलां, म्हाका व्हडली मनशाची जाणवाय आहा, तेन्ना म्हज्यान देव म्हजे भितर देवान म्हजे भितर काम करूंक जाता? कित्याक हांव म्हजे भितरूच भरलां. जेन्ना एक असो भरलेलो आहा, देवान कितें भरूंक जाता ताजे भितर? देखून आमी सगळे एम्प्टी कवशे, आमी एम्प्टी जावंक जाय. आमचें सगळें जें शिकलां आमी सगळें आमच्या संवसाराचें तें आमी अमतें करूंक जाय. आनी देव तेन्नाच आपली जाणवाय आनी आपलो पवित्र आत्मो भरता. पूण आमी समजता की आमी सगळीं जाणो न्ही, आमी चिंता की आमकां सगळ्याची आमकां आमी चिंता आमचे एक्सपिरियन्स, आमचें शिकोण, हें जालें, ताणें सांगलें, हें सांगलें म्हणून आमी इतलीं भरलेलीं आहात की देवान आपलो काम करूंक जायना आमचे भितर. पूण ज्या दिसा हांव देवा कडेन येता आनी देवाक सांगता, बाबा सायबा हांव कोणूच न्हय, हांव जावन आसा एक रिकामो कवसो, तूं भर तुज्या जाणवायेन, तूं तुज्या पवित्र आत्म्यान भर, तुवें म्हाका तुज्या पवित्र आत्म्यान भरलाय. तेन्नाच की देवान म्हाका आनी तुका वापरूंक जाता. आयकतात तुमी? आयकतात तुमी? पूण हांव हें आतां आयकलां आनी हांव ह्या कपेलांतलो भायर वेतकूच हांव विसरता, अरे बाबा ते कपेलान हांवें आयकलें न्ही, बरें दिसलें म्हाका. हांव बेसांवन भरतलो. तूं बेसांवन भरचो नाय, कित्याक तुवें आयकलाय म्हणून. जेन्ना तूं भायर वेताय आनी तें पाळटाय आनी तुका सजमणी मेवता, तेन्नाच की तुका सगळें देवाचें बरें जातलें. कितले फावटी भाव भयणीनो हांव तुमकां म्हजीच खबर सांगता, तुमची खबर सांगना. हांव सजमतलो की रितीराक वचत जाल्यार, हांव शिकोवणीक वचत जाल्यार, मिसाक वचत जाल्यार, मागणें करीत जाल्यार, ते मागणें केला म्हणून, त्या रितीराक गेला म्हणून, तें खूब आयकलां म्हणून हांव बेसांवन भरतलो ना. जें म्हजें बेसांव जाता जेन्ना हांव जें आयकतां तें भायर वचून हांव पाळटां. म्हजी खरी परिक्षा केन्ना कमेज जाता जाणें? म्हजी खरी बायबल स्टडी केन्ना कमेज जाता जाणें? जेन्ना ही सर्वीस काबार जाता आनी हांव कपेलांतलो भायर वेतां, म्हज्या फॅमिलीन वेतां, म्हज्या कामाचेर वेतां, हांव रस्त्यार वेतां, हांव बाजारान वेतां, तेन्नाच की म्हजी परिक्षा जाता. जें हांव शिकलां त्या उतरा प्रमाणें हांव चलतां. आयकतात तुमी? तुमी सजमतल्यात की तुमी आयतार देवाचें उतर आयकलां म्हणून तुमी खूब देवाच्या उतराची सजमणी गेल्या म्हणून तुमी बेसांवन भरतले. तुमी चुकल्यात. हांव ज्या भाशेन चुकलोलो आमी चुकता. पूण ज्या दिसा तें उतर हांव आयकतां, त्या उतराची सजमणी घेता, तें उतर म्हज्या काळजान रिगून धरता, त्या उतरा प्रमाणें हांव म्हजी मनाची नडसुणी करतां आनी त्या उतरा प्रमाणें हांव चलतां, तेन्नाच की आतां म्हजें सगळें देवाचें म्हज्या जिवितांत पावता आनी सगळें बरेंपण म्हाका फावता. आयकतात भाव भयणीनो? कित्याक पवित्र आत्मो म्हजे भितर आहा आनी तो म्हाका परतून म्हाका म्हज्या मनान हाडटा. ताजें काम जावन आसा म्हज्या मनान हाडपाक. पवित्र आत्म्याचें काम जावन आसा म्हज्या मनान हाडपाक. तुमी अहीं पळयतात की हांवें तुमकां कितें फोट सांगली म्हणून, बरें तुमकां एक्झॅक्टली स्क्रिप्चर सांगता. जिवाचो 14वो विसवोर वोड 26 वाचुया. मातसो फुडें वेता पूण वाचुया. जिवाचो 14वो विसवोर वोड 26 वोड 26 वाचुया.
इंग्लिशीन पयली वाचूया. John 14. John 14 verse 26. But the Comforter, which is the Holy Ghost, whom the Father will send in my name, he shall teach you all things and bring all things to your remembrance, whatsoever I have said unto you. जेजू कारगा आमचे भाशेन वाचता. पूण बाप म्हजे नावीन तुमकां धाडटलो तो शारोती, म्हज्या म्हणजे पवित्र आत्मो तुमकां सगळें शिकयतलो आनी हांवें तुमकां सांगलां तें सगळं तुमच्या मनान हाडटलो. आयकतात भाव भयणीनो, कोण आमचो गुरुजी? गुरुजी कोण? प्रेगादोर, पाद्री, बिसाय, देवाचो मनीस? कोण आमचो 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 गुरुजी? पवित्र आत्मा. देवाचें उतर सांगता. जेजू म्हणटा, ज्या दिसा तुम्ही पवित्र आत्मा आपणायतल्यात, तो पवित्र आत्मा तुमकां सगळें शिकयतलो आनी तुमच्या मनान हाडटलो ज्यो वस्तू हांवें तुमकां शिकयल्यात. भाव भयणीनो, जेन्ना जेजूच्या उतराचेर आमी खरेंच भावार्थ दवरता की जेजू म्हणटा ज्या दिसा पवित्र आत्मा येतलो तो आमकां कितें करतलो? शिकोवन दितलो. तो आमकां उतर सोंपें करतलो. तो उतराची सजमणी दितलो आनी एका वेळार जेन्ना आमकां तें वापरूंक जाय तें उतर आमच्या कडसून तो आमच्या मनान हाडटलो आनी तें उतर आमी पाळटले. तें काम जावन आसा म्हणटोच आतां आमी आमकांच एक प्रश्न विचारुया. आमी आतां कपेलान येयल्या, आमी मिसाक वेता, आमी रितीराक वेता, आमी एका पवित्र जाग्याचेर वेता, वय की ना? पूण जेन्ना आमी भायर वेता पवित्र आत्मा आमच्या मनान हाडटा. आमच्या मनान कितें आहा तें आमीच करता. सासू मायन सांगलें कितें, त्या शेजाऱ्यान कितें सांगलें, त्या गोरकारान कितें सांगलें, त्या भावान कितें सांगलें, ताणें 1942 कितें म्हणलें, 2 वर्सां पयलीं ताणें कितें म्हणलें, ह्यो सगळ्यो खबरो घेवन आमी आजुनूय आहात. वय की ना? आयकात बरे भशेन बाबडे, हांव तुमकां फट सांगता. ह्यो सगळ्यो खबरो आमच्या मनान आहात, पूण पवित्र आत्मा आमच्या मनान देवाचें उतर हाडिना म्हणजे कितें? आमचें तारण जालें. पूण हांव मिसाक सद्दां वेता. आमचो तेर्स हांव फकत एक तेर्स करिना, आमी 4 तेर्स करता, 20 खण करता आमी. आनी आतां सायबीणमाचें फेस्त जालें. आतां थोड्या दिसांनी आनी सांताचें फेस्त आसतलें. हांव सांताचें आमी नव्यान सुरवात केल्या. पूण पवित्र आत्मा आमचे भितर आहा जाल्यार आनी ताणें आमकां उतर शिकयना जाल्यार तो कोण आमच्या मनान हाडटलो? पवित्र आत्मा. तो आमकां उतराची सजमणी दितलो. तो उतरा प्रमाणे आमकां चलोवपाक आमकां निर्मितलो. कित्याक ताणें फॉर्मायलां आपल्या उतरान की पवित्र आत्मा जावन आसा. पवित्र आत्म्याचें काम जावन कसलें? आमकां शिकोवपाक आनी आमच्या मनान तें हाडपाक. वचून वाचता. तुमी चुकत जाल्यार हें तुमच्या मनान धरात, कित्याक इतली गरज आमकां पवित्र आत्म्याची. आमी शिकल्या पवित्र आत्मा केन्ना येता, पूण पवित्र आत्म्याचें काम कितें जावन आसा. 26 वड. पूण बाप म्हजे नांवीन तुमकां धाडटलो तो शारोती म्हणजे पवित्र आत्मो तुमकां सगळें शिकयतलो आनी हांवें तुमकां सांगलां तें सगळं तुमच्या मनान हाडटलो. भाव भयणीनो, आमकां खरी भाशेन हें क्रिस्ती जिवीत जिवंक जाय जाल्यार आमी कितें करूंक जाय? आमकां जाय पयलीं उतराची सजमणी. उतराची सजमणी मेळपाक आमकां गरज पवित्र आत्म्याची. आनी पवित्र आत्मा आमकां देवाचें उतर सोंपें करता, इजी करता, ती सजमणी दिता. एक फावटी म्हाका सजमणी मेळ्ळी तेन्नाच की म्हज्यान तें उतर काडूंक जाता. आतां हांव तुमकां एक उदाहरण दितां. समजा 20 वर्सां पयलीं स्मार्टफोन नासलो. आमचे कडेन मोबायल पासून नासलो.
थोड्या लोकांकडे मोबाईल पासून नासलो, एक मात्र एक बारीक स्मार्टफोन नासलो, एक बारीक फोन आसलो, बिश्तो फोन हॅलो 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 करपाक तितले फोन करूंक जातालो आनी मातसो कितें कॅल्क्युलेटर यूज करूंक जाता. थोड्या वर्सांनी कितें आयलें, स्मार्टफोन येयलो. ओके, आतां समजा गांवांत, आमच्या खेड्या गांवांत जो लोकांनी केन्नाच वायराचो फोन बी यूज करूंक ना, ताका तुवें काडलो आनी स्मार्टफोन दिला, बाबा घे रे तुका हांवें बरो प्रेझेंट हाडला. हे कितें हाडलाय तुवें, हे कितें रे, फोन फोन हो, अरे वायर खेळ रे ताचो वायर, अरे वो स्मार्टफोन रे. तो काडटा आनी ताचे कडेन खूब हाचे सगळे पेपरां येतात, नवीन टायम्स, हेराल्ड, गोमंतक टायम्स, आनी तो काडटा आनी ताजेर पेज घालता. कसलो, मोबायलाचो. कित्याक ताका सोजमणी ना मोबायल फोनाची. ताका बरो भाशेन ताका कोणें एक बरो गिफ्ट दिला, पूण सोजमणी ना तो वापरपाचो. तो कितें करतलो, तो काडटलो फोन आनी कोणशाक घालतलो, वय की ना. पूण आतां हांव ताचे कडेन अरे बाबा तूं बिश्ट, हांवें कालचे फाटी आयिल्लो तुजे कडेन फोन ना, तो खंयसर पडला, खंयसर तो ते आमच्या गोमंताच्या फाला पडला. अरे बाबा हाड फोन. हांव ताचे बरोबर बसता आनी ताका सांगता, बाबा हो फोन आतां तुज्यान वापरूंक जाता, असो फोन करूंक जाता, तुज्यान वॉट्सॅप घालूंक जाता, फेसबूक घालूंक जाता, तुज्यान म्हाका तुजो पिक्चर काडूंक जाता, फोटो काडूंक. अरे इतलें करूंक जाता, अरे म्हाका सोजमणी नासली हो फोन यूज करपाक. हांव तुजे कडेन 1-2 वरां बसता आनी ताका बरी भाशेन सोजमणी दिता. तुका दिसता तूं गेल्या उपरांत तो फोन खंयसर घालतलो, तो ताच्या बोल्सान आसतलो आनी तूं आतां फोन लूज करता, कित्याक ताका आतां उतराची सोजमणी आहा. देखीक तेच भाशेन पवित्र आत्मा तें देवाचें उतर कितें करता, त्या उतराची म्हाका सोजमणी दिता. म्हणटकीर तें उतर फकत म्हज्या बायबलान भितर ना, म्हजो बायबल फकत आल्ताराचेर ना, तें उतर खंय आहा, म्हज्या काळजांत. कित्याक त्या काळजांत म्हाका सोजमणी घेवन म्हजे भितर आतां किल्लोला. आनी आतां पवित्र आत्मा म्हणटा कितें, कसले त्रास आयले, कसली परिस्थिती आयली, तो आतां तें उतर जें हांव शिकलां तें म्हज्या मनान हाडटा. आनी आतां म्हज्यान तें उतर जें म्हाका सोजमणी मेळला, त्या उतराचो म्हज्यान उजार करूंक जाता आनी एक जैतिवंत जिवीत जिवंक जाता. आयकतात तुमी? म्हणटच भाव भयणीनो, पवित्र आत्म्याचें काम म्हाका ती उतराची सोजमणी दिवन म्हाका शिकोवंक आनी तें म्हज्या मनान हाडूंक. तर पवित्र आत्म्याचें काम तें जाल्यार हांवें कितें करूंक जाय? म्हाका जाय गरज कोणाची? पवित्र आत्म्याची गरज म्हाका बाबडीनो. आनी आमच्या क्रिस्ती जिवितांत, आमच्या इग्रोज मातेन ही सोजमणी आमकां दीत जाल्यार आमची सगळो संबंद देवाशी, आमचो संबंद देवाशी आनी आमच्या पेल्याशी सगळो बदलतलो. जाणय कित्याक क्रिस्तांव लोक कित्याक आख्खो संवसार बदलतलो? जाणय कित्याक जेजून आमकां सांगलां, तुमी खरेंच म्हजे भावार्थी जाल्यार तुमी कितें करूंक जाय? तुमी खरेंच म्हजे भावार्थी जाल्यार तुमी कितें करूंक जाय? तुमी तुमचो खुरीस घेवंक जाय आनी सदां म्हजे फाटल्यान येवंक जाय. यू हॅव टू टेक योर क्रॉस अँड फॉलो मी. ताणें आमकां सांगलां, तुमी एका कार्पेंटरा कडेन वच आनी एक बरो व्हडलो खुरीस कर, आनी तो खुरीस घेवन तूं सगल्या कडेन वच म्हूण ताणें तोय सांगलां. खुरीस म्हणल्यार कितें? ही सोजमणी हाडली तुमकां. जेजून सांगलां आमकां, तुमी तुमचो खुरीस घेवंक जाय आनी म्हज्या फाटल्यान येवंक जाय. आमचे कडेन खुरीस हांगा एक आहा. हांगा एक खुरीस आसा. बरें, आयकात बरे भाशेन. काडूंक जाता म्हज्यान? नो, हांव काडूंक जाता? नो, आसूं. आतां तुमी तो खुरीस पळयात. तुमची चोत्राय त्या खुरसाचेर धरा. खुरसाक कितले तुकडे आहात? 2 आहात. एक वर्टिकल आहा, वयरच्यान सकला, आनी एक सायडीक आहा. जेजून कितें सांगलां आमकां? तुमी खरेंच म्हजे फाटलावतात जाल्यार, खरें म्हजें शिस्त जाल्यार, खरेंच तुमी एक दीस म्हजे बरोबर सासणाचें सूख भोगूंक जातलें जाल्यार तुमी कितें करूंक जाय? तुमचो खुरीस घेवंक जाय आनी म्हज्या फाटल्यान येवंक जाय. वय की ना? त्या खुरसाक पळयात. कितले पीस आहात? 2 आहात. एक वयरच्यान सकला आनी एक उजवा त्या दावे कडेन. वय की ना?
तो जो खुरीस जो आसा वयतान सोकला तो जावन आसा आमचो संबंद देवाशी. आमचो संबंद देवाशी म्हणजे जेन्ना हांव सकल आहा आनी वयर देव आहा तो संबंद जो आसतलो कसो आसतलो पवित्र आत्म्याच्या आधारान. कित्याक जेन्ना हांव पवित्र आत्म्याचें उतर आयकता तें शिकवण घेता आनी तें उतरा प्रमाणे पाळटा आतां म्हजो संबंद देवाशी कितें जाता घट जाता. जेन्ना म्हजो संबंद देवाशी घट जाता आतां म्हजो संबंद म्हज्या पेल्याशी घट जाता. आयकतात तुमी? म्हणटच जेन्ना जेजू म्हणटा तुमी खुरीस घेवन बसात तो खुरीस म्हणजे कितें म्हाजें म्हजें म्हजें माय ओबिडियन्स. ओबिडियन्स म्हणजे कितें आमचे भाशेन ओबिडियन्स ओबिडियन्स म्हणजे हांव म्हज्या माय पायक आयकतां. हांव देवाक आयकतां जाल्यार म्हणजे हांव ताच्या उतरा प्रमाणे चलतां. वय की ना? बेश्टें म्हणल्यार हांव जेजूचो मोग करतां. जेजू कितें म्हणटा जुवाचो 14 एपिसोड 23 म्हणटा तुमी खरेंच म्हजो मोग करता जाल्यार तुमी कितें करतल्यात म्हजें उतर पाळटल्यात. वय की ना? म्हणटच जेन्ना हांव खरेंच जेजूचो मोग करता देवाचो मोग करता हांव कितें करतां हांव ताच्या उतरा प्रमाणे चलतां. त्या उतरा प्रमाणे चलपाक म्हाका जाय उतराची सोजमणी. म्हाका उतराची सोजमणी मेळ्ळी उपरांत म्हाका आतां पवित्र आत्मा म्हज्या मनान हाडटा तें उतर पाळपाक. तेन्नाच की म्हज्यान तें उतर पाळूंक जाता. वय की ना? म्हणटच आतां म्हजो संबंद देवाशी घट जाता. जेन्ना म्हजो संबंद देवाशी घट जाता म्हजो संबंद म्हज्या पेल्याशी घट जाता. कित्याक देवान सांगलें आपल्या उतरान तुवें म्हजो मोग करूंक जाय आनी तुवें तुज्या पेल्याचो मोग करूंक जाय. तुज्या दुस्मानाचो पासून मोग करूंक जाय. म्हणटच जेन्ना हांव म्हजो खुरीस घेता तो खुरीस ताची सोजमणी म्हणल्यार एक तर म्हजो संबंद देवाशी घट जाता पवित्र आत्म्याच्या आदारान आनी तेन्नाच की म्हजो संबंद म्हज्या पेल्याशी घट जाता. म्हणटच भाव भयणीनो म्हजो संबंद म्हज्या पेल्याशी घट ना जाल्यार म्हज्या भाव भयणाशी घट ना जाल्यार म्हज्या दुस्माना कडचे घट ना जाल्यार हाचो अर्थ कितें म्हजो संबंद देवाशी घट. आयकतात तुमी? आयकात बरे भाशेन. आमी सोजमना की कितें आमी फकत मिसाक गेल्या देवास्पण केलें सगळें केलें मीस जालें तें बरें आहा. पूण खरें म्हणल्यार म्हाका पळोवंक जाय म्हजो संबंद म्हज्या पेल्याशी कसो आहा. हाव इज माय रिलेशनशीप ऑन द हॉरिझॉन्टल प्लेन. How is my relationship with my brother and sister? How is my relationship with my enemies? How is my relationship with my neighbors? How is my relationship with my office? How is my relationship with everybody? जेन्ना म्हजो संबंद घट आहा हाचो अर्थ कितें की म्हजो संबंद देवाशी घट आहा. हो संबंद सारको ना जाल्यार हाचो अर्थ कितें की म्हजो संबंद देवाशी घट ना. आनी देखून हें सारकें करूंक जाय जाल्यार पयलें हांवें हो संबंद घट जाय आनी देवाचें उतर पाळूंक जाय. त्या उतरा प्रमाणे चलोंक जाय. आनी देखून भाव भयणीनो पवित्र आत्मा ना जाल्यार आमच्यान एक क्रिस्ती जिवीत जिवंक जायना. जेजू थंयसर खुर्सार उमखता ताका मारला ताका गायो सोवल्या ताचें रगत व्हांवता ताका सगळें ताका आजून ताका ताण लागल्या ताका उदक पासून दिना ताका कितें दितात पिनाक दितात आनी तो आतां खुर्सार उमखता आनी तो कितें म्हणटा बाबा भोगोस तांकां ते नको कितें करतात ते. ताचो संबंद आपल्या बापाशी इतलो घट हारलो की ताज्यान आपल्या दुस्मानाचो पासून मोग करूंक जातालो. ताच्या दुस्मानाक पासून ताणें मोगसाणें दिवंक पावूंक शकलो. हांव म्हणना की लोक आमकां वायट करचो ना. हांव म्हणना की लोक म्हाका कितें म्हाका कितें वायट उलयतलो कितें वायट पुण्य करचो ना. करतलो चड करतलो. पूण म्हाजो जाबाब जो आसा तो ताज्या पुण्या वरवीं अशें जेजून म्हाका दिलां. म्हाका म्हणजे भितर मोग ओतयला. आयकात बरे भाशेन भाव भयणीनो जेन्ना म्हाका सोजमणी मेवता की देवान म्हजो इतलो मोग केलो जेजून म्हाका इतलें बक्षिलां खुर्सार इतलें म्हजें पातकां घेतलें आनी इतलो म्हाका स्वर्ग उक्तो केला. केन्ना म्हाका कोणें दुखयला जाल्यार कोणें म्हाका वायट कितें केलां जाल्यार म्हजो संबंद ताचेर वेतलो जेजून म्हजे पासत केला तो मोग हांवें आपणालो म्हणून हांव म्हज्या दुस्माना पासून मोग दितलो आनी ताका बक्षितलो. हांव विचारता तुमकां भाव भयणीनो आयकात बरे भाशेन कितले फाटी आमकां ह्या उतराची सोजमणी मेळून आमकां सांगला जेजून तुमचो खुरीस घेयात तुमी वसात. तो खुरीस घेवन बसपाक सदांकाल
आमकां जाय पवित्र आत्म्याची गरज. पवित्र आत्मा आमकां देवाचें उतर शिकयता आनी तें उतर आमच्या मनान हाडटा. आयकतात तुमी? हांव तुमकां फकत एकूच वर्ड शिकयता आयज. जुवांचो 14 वर्ड 26 देवाचें उतर म्हणटा जेन्ना तो शारोती कोण तो पवित्र आत्मा येतलो. जेजून केन्ना ही उतरां उलयलो? तो खुर्सार वेच्या आदी, पवित्र आत्मा येवच्या आदी, तो स्वर्गार वेच्या आदी. पूण आतां आमी नव्या कराराची भुरगीं वय की ना? जेजू स्वर्गार गेलो, पवित्र आत्मा येयलो. आतां आमकां देवाच्या उतराची सोजमणी मेळ्ळी पवित्र आत्म्याच्या आदारान. आनी आतां पवित्र आत्मा आमचे फुडें खरीपणी आसा जाल्यार ही सोजमणी घेवन तेन्ना आमकां आमचो कापितांव कोण आहा? ब्रदर मार्टीन, जेन्ना तूं फुटबॉल खेळटालो तूं आसगांव टिमीचो कॅप्टन आसतालो हे की ना? वय की ना? तूं सगळ्यांक सांगतलो तूं डिफेंडर आसतालो. हांव जाणा तूं डिफेंडर काम करतालो. तूं सगळ्यांक सांगता तूं हांगा राव, तूं हांगा राव. तूं कॅप्टन आहलो, तूं सगळ्यांक सांगतलें. आमी फाटल्यान सांगतले आमचो ब्रदर मार्टीन कॅप्टन आहा, सगळ्यांक शिकयता टा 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 टा. आमी पळयतले तुका सगळ्यांक इन्स्ट्रक्शन दिता. तेच भाशेन पवित्र आत्मा आमकां इन्स्ट्रक्शन दिता. तो आमचो कापितांव. पूण आमी ताजें आयकता? आमी ताजें आयकता? आमी हाचें आयकता, ताजें आयकता. कापितांव सांगता बाबा अशें कर, तो असो आयलो टा टा टा, तूं ताका धर, तूं ताका. तो सगळ्यो स्ट्रॅटेजी सांगता. पूण आमी खरें पवित्र आत्म्याचें आयकता. तो आमचो कापितांव वा आमी आमच्या जिविताचे कापितांव? हांव विचारता, आमी आमच्या जिविताचे कापितांव ओर आमी खरेंच पवित्र आत्म्याक आमी आमचो कापितांव केला? आनी ज्या दिसा आमी पवित्र आत्म्याक आमचो कॅपिटन केला ताच्या उतरा प्रमाणे चलता. कित्याक जेन्ना पवित्र आत्मा आमकां कितें सांगता तो आमकां कितें दुसरेंच सांगिना. तो पवित्र आत्मा आमकां देवाच्या उतरा प्रमाणे खबरो सांगता. जेन्ना पवित्र आत्मा उलयता ही ऑलवेज टॉक्स द वर्ड ऑफ गॉड. आयकात बरे भाशेन बाबूने. जुवांचो 16 वर्ड 60 आनी 3 वाचुया. कित्याक आमी समजता की पवित्र आत्मा आमकां शिकयत जाल्यार को शिकयता. जेन्ना पवित्र आत्मा उलयता तो को उलयता? कितें सांगता आमकां? काणयो सांगता? तो काणयो सांगता की कोय सांगता? कितें सांगता? What did I say? जुवांचो 16 वर्ड 60 आनी 3 वाचुया. जुवांचो 16 वर्ड 60 आनी 3. Let's read in English first. It is the spirit that quickens. The flesh profits nothing. The words that I speak unto you, they are spirit and they are life. Praise God. आमचे भाशेन वाचता. आत्मो की जीव दिता, मास कित्याकूच उपकारना. तुमकां हांव उलयलां ती उतरां आत्मो आनी जिवीत. जी उतरां पवित्र आत्मा उलयता ती जावन आसा जेजूची उतरां. म्हणटच जेजू म्हणटा जी उतरां हांव उलयलां ती जावन आसा आत्मो आनी जिवीत. म्हणटच जेन्ना पवित्र आत्मा आमचे कडेन उलयता, पवित्र आत्मा कसली उतरां उलयता? देवाचें उतर उलयता. जें बरयलां तें उतर उलयता. म्हणटच खूब लोक आमकां काय सांगता, अरे पवित्र आत्मा म्हजे कडेन उलयलो. कित्याक? पवित्र आत्म्या कडेन उलयलो. ताणें म्हाका सांगलें त्या शेजा कडेन वच आनी ताका बरो दाणो घे आनी तुज्या तकलेर मार. हें म्हाका पवित्र आत्म्यान सांगलें. तुका पवित्र आत्म्यान हें दाणो मारपाक सांगलो? हें किजो पवित्र आत्मा रे तुजो? पवित्र आत्म्यान सांगलें दाणो घे आनी तुज्या शेजाच्या खड्ड्यार मार. आनी मागीर व्हडल्यान मागीर फुडें येतात आनी सांगतात. पवित्र आत्म्यान म्हाका सांगलें अरे बाबा तुजी पाटी चेंज करिनाका. आनी मागीर थोड्या दिसांनी ताका सकाळीं म्हाका सांगलें आतां ती तुका हांवें फट सांगलेली, आतां तुका सांगता ती पाटी चेंज कर म्हूण सांगलें तुका. म्हणटच देव एक दीस एक उलयता आनी तेजे उपरांत देव तांकां आनी दुसरें सांगता. सारकें न्ही? खंयचो देव? म्हणजे देव आयतारा दीस एक उलयता, मागीर तो म्हणटा अरे मातसो चुकलो रे बाबा, आयतार दीस काल कितें म्हणलेलें मातशें चुकलो रे हांव, आतां सोमारा दीस मातशें हांवें बदललो. मागीर मंगळार दीस म्हणटा अरे बाबा ना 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 सोमारा दीस उलयना आनी आयतार दीस कितें म्हणलां तें दुसरेंच. आतां मंगळार दीस हांव कितें आनी तुमकां तिसरो खबर सांगता. म्हणून एक एक दीस तो आपलें मन बदलता. खंय की ना?
देव अशें करता. देवाचें उतर म्हणटा की जेजू जावन आसा आयज काल आनी फाल्यां तोच देव, होय की ना. म्हणटच जेन्ना तो उलयता तो एकूच सांगता, तूं तुज्या उतराक सदांच विश्वासी राव, होय की ना. पूण आमी आतां कसलो देव केला जो आयतारा दीस एक देव एक म्हणटा आनी फुडल्या आयतारा दीस आनी सांगता. 6 म्हयन्या पयलीं एक सांगता आनी 6 म्हयन्या पयलीं दुसरें सांगता, होय की ना. आनी आमी म्हणटा देवान म्हाका सांगला, होय की ना. कसली फटिंगपणां करून आमी सगळे एक दीस आमी सूख भोगूंक पावतले काय? हांव जाता न्हू, आमी सूख भोगूंक पावतले काय? कित्याक आमी त्या देवाक आमी वळखना. पवित्र आत्मा आमचे भितर ना. कसलो आत्मा आहा? ताजो आत्मा आहा, देंवचाराचो आत्मा आहा. आनी देंवचार कितें करता? एक दीस एक उलयता आनी दुसऱ्या दिसा आनीक कितें सांगता, तिसऱ्या दिसा आनीक कितें सांगता. पूण ताची सदांच एकाचें 4 आनी 4चें 8 जाता. पूण जेन्ना देव उलयता तो आयतार, सोमार, मंगळार, बुधवार, ब्रेस्तार, सोमार, मंगळार, बुधवार, ब्रेस्तार, शुक्रार, सोनवार, आयतार, एक दिसा तेच सांगता. जानेर, फेब्रुवारी, मार्च, एप्रिल, मे, जून, जुलय, ऑगस्ट, सप्टेंबर, ऑक्टोबर, नोव्हेंबर, डिसेंबर, जानेवारी, फेब्रुवारी म्हणीत राहा. ज्या दिसा ताणें सांगलां तें सासणाच्या सासणा देव जेजू कितें सांगता जाणा. मातुवाचो 24वो विस्वोर 35. जेजू म्हणटा स्वर्ग आनी संवसार पयस जातलो पूण ताचें उतर केन्नाच बदलचें ना. हेवन एंड अर्थ विल पास अवे बट माय वर्ड विल नॉट पास अवे. हे देवाचें उतर, होय की ना. पूण आमच्या संवसारांत कितें घडटा, आमचे भितर कितें घडटा. आमी सगळ्या की देवान म्हाका आयज कितें सांगलां, फाल्यां म्हाका आनी कितें सांगतलो. कसलो देव तुजो? तुज्यान म्हणूंक जाता अरे बाबा म्हाका सजमडी काल मेळोंक नासली, आयज म्हाका मेळ्ळी, तें बरें आहा. पूण तूं देवाक म्हणशील देवान म्हाका काल सांगलें एक सांगलें, आयज म्हाका दुसरें सांगलें. तूं कोणाक देवाक फटोवंक सोदताय वो तुकाच फटोवंक सोदताय? हॅलो, तुकाच फटोवंक सोदताय. You have become a laughing stock. You have become a laughing stock. आतां ह्या दिसांनी खूब तियात्र जातले जाणाय. ह्या दिसांनी ह्या थोड्या म्हयन्यांनी आतां खूब तियात्र, आतां खूब लोकांक आतां बरी आयडिया मेळ्ळी बरो तियात्र करपाक जाय. देव आतां फटी सांगता. देव फटी सांगता. तुमी आयकात, ह्या दिसांनी एक तियात्र कोण तरी जातलो. एम्बॉयर फादर एम्बॉयर ना, कोण तरी आमचो फ्रांसीस दासगांव म्हणून एक तियात्र घेवन येतलो. फ्रांसीस दासगांव विल कम विथ तियात्र. देव आतां फटी उलयता, होय की ना. बाब माटी देव आतां फटी उलयता असो तियात्र काडया आमी. देव सोमारा दीस सांगता तें आयतार दीस सांगता तें सोमारा दीस बदलता असो तियात्र काडया आमी. पयलो आमी हांगाच करया एक तियात्र. नाका न्ही, नाका. आमी आमचो देव कितें सांगता तो सदांच तेंच सांगता. एक फावटी उलयता तो सदांच तेंच सांगता. तो केन्ना आपलें मन बदलना, होय की ना. कित्याक पवित्र आत्मो सदांच देवाच्या उतरा प्रमाणे आमकां उलयता, होय की ना. म्हणटच देवाचें उतर आमकां सांगता जुवाचो 60 आनी 3. आत्मो की जीव दिता, मास कित्याकूच उपकारना. तुमकां हांव उलयलां ती उतरां आत्मो आनी जिवीत. भाव भयणीनो, जेन्ना देव आपली उतरां उलयता तें उतर आमकां कितें दिता? देवाचें जिवीत दिता. आनी देवाचें जिवीत कसलें जावन आसा? देवाचें जिवीत कसलें आसा? देव जावन आसा मोग. म्हणटच जेन्ना देव आमकां आपलें जिवीत दिता, कसलें जिवीत दिता? मोगाचें जिवीत. सदांच दुसऱ्यांचें बरें पळोवपाक, आपणाचें चिंतपाक न्हय. जो ज्या मनशा कडेन पवित्र आत्मो आसा तो आपल्याचें चिंता वा दुसऱ्यांचें चिंता? दुसऱ्यांचें बरेंपण चिंता. म्हजेच खबरो घेवन आहा. देवान जेजून कितें पातक केल्लें? ताका गरज आसली खुर्सार वचपाक, पूण ताणें कितें केलें? ताणें तुजो आनी म्हजो जागो घेतलो खुर्सार. कित्याक तो तुजो आनी म्हजो इतलो मोग करता. आमकां जर्मन फावो जावंक जाय आसलें, आमी खुर्सार वचोंक जाय आसलें, आमचें रगत व्हारोवंक जाय आसलें, आमी मरपाचीं आसलीं. पूण कोण मेलो आमचे पासत? जेजू मेलो. कित्याक तो जावन आसा मोग.
जेजू जावन आसा देव जावन आसा मोग म्हणटच आमी खरेपणी जेन्ना देवाच्या उतरा प्रमाणे चलता आमी खंय चलतले मोगान चलतले आमी दुसऱ्यांचे पळयतले दुसऱ्यांचे बरेपण चिंततले दुसऱ्यांचे सदांच कितें बरें जातलें तांच्या जिवितांत तांकां बरी कितें फायदो जातलो तांचेच पळयता तांकां उतराची सजमणी दिता आमी तांकां बरेंपण करूंक पावता पूण जेन्ना आमी आमचेंच चिंतता तें जावन आसा देंवचाराचें काम देंवचार सदांच आपलेंच चिंतता आपलेंच चिंतता हांव म्हजो भाव आतां दायगो तो आतां नाशनाला रावता तो नाशनांतल्यान आतां थंयसर अडफड्या पोर्रा वचोन ही आमची भयणीक घेवन येयला तांच्या भुरग्यांक घेवन येयला आनी आतां सगळे करून आसपाव येयला ताका आतां खर्चो ना पेट्रोलाचो तुका पेट्रोल आतां बायन कोसो घालो तुका पेट्रोल मेळटा हांव विचारता तुमकां कोसो घाली जाल्यार हातून बायन तुका पेट्रोल मेळटा उदक मेळटा आनी गाडी कितें चलता उदकाचेर चलता फुकट मेळटा पूण हो भाव आमचो नाशनलांतल्यान पोर्रा येता पोर्रांतल्यान आस्को येता मागीर तो पोर्रा येतलो मागीर तो मागीर नाशनलार येतलो आनी आपल्या कुस्ताचे पयशे जोडून तो आतां हें देवाचें उतर आयकोंक येता कित्याक ताका मोग हा देवाच्या उतराचो ताका जाय तें देवाचें उतर आमच्या भयणीक दिवपाक ताच्या भुरग्यांक दिवपाक वय की ना जेन्ना खरेंच आमकां देवाचो मोग हा आमी कितें करता आमी आमचेच चिंतना आमी दुसऱ्यांचें चिंतता वय की ना आतां ही आमची भयण येयली ती आतां देवाचें उतर आयकता आमचो ब्रदर तितलेंच म्हणून हाडल्या म्हणून तो व्हडल्यान पाडल्यान म्हणटा आमचे भाशेन उलय आमचे भाशेन सांग म्हणटा कित्याक तो ताका जाय कितें गरज ते आमच्या भयणीक त्या उतराची सजमणी मेळली तो म्हणटा बरें हाडलां हांवें व्हडलें व्हडलें काम केलें हांवें तांकां हाडलें हांगा हाडून तो पळोवंक सोदता आरे हे म्हजे भयणीक आमकां सगल्यांक फायदो जातलो आमची भाशेन उलयतली तिकाय फायदो जातलो वय की ना कित्याक आमी हें चिंतता ताजेर ओगी रावंक जाता हांव आतां येयलां हांव आयकता म्हाका इंग्लीश सजमता म्हाका मराठी सजमता म्हाका मलयाळमी सजमता पूण आमचे भाशेन ती भयणीक उलोवपा आमचे भाशेन सजमता आमचे भाशेन उलय म्हणटा तो आपणाचें चिंतना तो दुसऱ्यांचें चिंतता आनी जेन्ना आमकां खरेंच मोग हा आमी आतां दुसऱ्यांक हाडटलीं कितें दुसरो लोक हांगा कहो येतलो ती पळयतलीं की जेजू आमचे भितर हा ती पळयतलीं की जेजू आमचें सवय हा ती पळयतलीं आमचें जिवीत कशें बदलना तें जिवीत बदलून आतां ती म्हणटा अरे बाबा तूं इतलो बदललाय रे तूं कितलो असो आसलोय तसो आसलोय हांवें पळयता की तुजें जिवीत कितलें बदलना तुजो स्वभाव बदलला तुजीं उतरां बदलल्यात तुजी चिंतना जी तुज्या भाशेन उलयतालो हें पळय तें पळय सगळें तुजी चोत्राय फकत वस्तूचेर हाडली ती वस्तूचेर आतां चोत्राय गेल्या आतां तुजी सगळो स्वभाव बदलला तुजे भितर कितें बदल कित्याक गाय अरे जाणें मरे हांव त्या थंयसर आसपाव येता देवाचें उतर वय अरे बाबा तें म्हज्यान येवंक जाता वय येवंक जाता आतां आमी तांकां आमंत्रण दिवंक जाता तूं ताका वचोन सद्दां ताका फकत खबरो सांगशी जाल्यार पूण तुजो स्वभाव बदलोंक जाय तुका तुजो जेजू जाय तांकां तुजो जेजू जाय हां बिश्टे तूं इगोर्जेक येयलो आनी खूब रितीर केले आनी खूब प्रेगादोरा कडेन गेलोय पूण तुजें जिवीत बदलोंक ना जाल्यार तुजो जेजू कोणाक जाय तुज्या फामिलीन तुवें खरेंच जेजू आपणायलाय जाल्यार खरेंच तुका सजमणी मेळ्ळा तुजी फामील बदलची ना तुका ती जेजू कडेन येवची ना हांव विचारता तुमकां म्हणटच जें आमी शिकता जें आमी पाळटा तें सदांच दुसऱ्या कडेन तें पावतलें कित्याक हो पवित्र आत्मो जो आमचे भितर आहा तो आमकां कितें करता तो आमकां शिकयता आनी तें आमच्या मनान हाडटा जुवाचो 14 विसर 26 कितें म्हणटा जेन्ना तो शारोती येतलो तो कितें करतलो तो आमकां शिकयतलो तो आमच्या मनान हाडटलो म्हणटच हो शारोती आमचे भितर हा जाल्यार खरेपणी हा जाल्यार आमकां शिकयता जाल्यार आमकां उतराची सजमणी दिता आमकां उतर इतलें गोड तें आमच्या मनान हाडटा जाल्यार आनी तें आमकां परतून आमच्या मनान हाडटा जाल्यार आनी आमी आमच्या मनाची नोटसणी करून तें उतर पाळटा जाल्यार आमचो संबंद कसो जातलो आमच्या पेल्याशी आनी तेन्नाच की जें जेजून सांगलां आपल्या उतरावणी तुमी खरें म्हजे फाटलावदार जाल्यार तुमी खुरीस घेतल्यात आनी म्हज्या फाटल्यान येतल्यात खुरीस जावन आसा आमचो मोग देवाशी आनी आमचो मोग आमच्या पेल्याशी हें आमी करीत जाल्यार भाव भयणो आमकां आनी कसलीच गरज ना मागणें देवस्पण कितलीं मिसां 12 सुटरां 13 ब्रेस्तार फकत एकूच गोश्ट जाय आनी ती जावन आसा मोग आनी तो मोग आमी आपणायता जेन्ना आमी देवाच्या उतरा प्रमाणे चलता पयलींची जुवांची विसवर 2 व्हड 5 म्हणटा
The love of God is perfected in us when we obey His word. जेन्ना आमी त्याच्या उतरा प्रमाणे चलता देवाचो मोग आमचे भितर परफेक्ट जाता म्हणजे बरो जाता कित्याक आमी त्याच्या उतरा प्रमाणे चलता म्हणजे आमकां गरज कितें फकत त्याच्या उतरा प्रमाणे चलपाक आमी त्याच्या उतरा प्रमाणे चलले देवाचो मोग आमचे भितर वता आनी तो मोग आमी आमच्यान दुसऱ्यांक दिता फकत बिश्टें मागणें केलें खूब देवस्पण केलें हांगा सोडलें हाडलें तांगा सोडलें हाडलें कितें नोट केलें बितें वाचलें कितें बिश्टें देवस्पण केलें कसलोच फायदो ना गरज आमकां हो संबंद आमच्या देवाशी जे आमी उलयता आमी थोडे बंद धरून आमी कितें मागणें करपाचें कित्याक हो संबंद आमचे कडेन हो जे आमी मागणें करता आमी आमच्या काळजांतल्यान करता कित्याक पवित्र आत्मा आमच्या भितर आहा जेन्ना आमी तोंड उक्तें करता ते पवित्र आत्म्याच्या आदारान करता आमच्या गिन्यान्यान करना तें भाव भयणीनो हांव तुमकां विचारूंक सोदतां जेन्ना एक बायल आपल्या घरकारा कडेन उलोवंक सोदता ती म्हणटा अरे बाबा म्हजे कडेन आतां घरकारा कडेन उलोवंक जाय मातशें एक पेपर घेता आनी मातशें वाचता तूं को हाय ना तो हांव म्हणल्यार को हाय जाल्यार तो म्हाका आनी कितें सांगीत जाल्यार पयलें बरे भाशेन वाचुया हांव मातशें ट्रेनींग करता आमी बरयता आनी मागीर आमच्या घरकारा कडेन घेता एका घरकारान आपले बायले कडेन वचूंक जाय म्हणटा अरे बायल म्हजी आतां हांवें मातशें पयलें चिंतोनी मातशें बरोवनी तूं खंय हाय तूं कितें करता हें बरें बरयता आनी मागीर येता एक मिनट तूं खंय हाय हय आमी करता जे आमच्या काळजांतल्यान आमी वचयता वय कित्याक तो संबंद जेन्ना आमी देवा कडेन येता कित्याक आमी म्हाका बरोवपाची गरज कित्याक गरज म्हाका बरोवपाची तुका संबंद ना देवाशी बरोवपाची गरज आहा तुज्यान देवा कडेन तुज्या काळजांतल्यान उलोवंक जायना जाता की ना म्हणून जेन्ना तूं उलयता देवा कडेन थोडे बंदूर आनी जे तुजो मोग आहा कित्याक तूं सदां ताचे बरोबर बसताय तूं ताचें उतर आयकताय ताच्या उतरा प्रमाणे चलताय ते उतराची सोजमणी मेळटा पवित्र आत्मा तुका शिकयता आनी पवित्र आत्म्याच्या आदारान तूं आतां तें मागणें करताय गरज आसा तुका बरोवपाक पूण देवाच कडेन उलोवपाक जाल्यार आमकां व्हडली व्हडली उतरांची गरज आहा तर आमच्यान आयज आमच्यान कोणान आमच्या आयज काबार जावचे पयलीं आमच्यान एकल्यान मागणें करूंक जाता वा आयज मागणें करूंक जाय आमी आयजतान फुडल्या आयतारांतल्यान आमी एकल्यान आमच्यान मागणें करूंक जाता कॉमेस करच्या आदीं आमच्यान हांगा फुडें येवंक जाता आनी तें मागणें करूंक जाता वय की ना काळजांतल्यान आयज कोण करूंक सोदता ब्रदर मार्टीन ये ब्रदर मार्टीन मातसो फुडें ये आनी आयज आमचें मागणें आमी बंद करून आमी आमचें सेशन क्लोज करुया आयज मातशें म्हाका एक मिटींग आहा म्हजी म्हाका आयज बेगीन वचूंक जाय आयज मागणें करुया ये भाव म्हज्या आमी सगळीं उबे रावया बापा आयज तुका आर्गां दिता येवन वाचता पयले सुवातेर आयच्या बऱ्या दिसा पासून आमकां खूब व्हड विस्वास तुवें दिला सोडपाक हें वारें आमचें ओडटा भितर घेता आनी भायर सोडटा तेज्या पासून दुसरें तुका आर्गां दिता बापा आमच्या भावाक प्रिन्सेटी पासून तेजी भयणी पासून सिस्टर मेलेनी ही आमकां उतर बरे भाशेन इस्कोट घेवन सांगतात आनी शिकयतात तेच भाशेन आर्गां दिता बापा तूं आमकां आदार दिता देखून तेजी उतराची सोदमणी घेवन हांव मागणें करता बाबा तुका त्या तुज्या पुता तुज्या क्रिस्ता वरवीं आमेन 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 देव बरें करूं बाब मार्टीन तुका चड आनी चड देव बरें करूं आनी भाव भयणीनो आमी परतून फुडल्या आयतार दीस मेळुया ह्या जाग्यार आमी बरी खबर आयकला जाल्यार दुसऱ्यांक बरी खबर दिवया आनी ह्या जाग्यार तांकांय आमंत्रण दिवया आमेन जेजू बारगां जेजू